Honorable Speaker. Yes. Yes. There is a slight correction in the answer of star LQ number 3B. At point T, it is mentioned, as Speaker, present, sir. there is no public transport available at Just one Lyceum minute, Complex, one minute. Panjim. May be read as, at present, there is no public transport available at Lyceum Complex, Panjim. Speaker, sir, I also, under Rule 49(2) of the Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly, I seek postponement of star question number 3C for reply to the next session. Speaker, sir. Mantri. Little bit correction. Reply to start question number 1A. The correction is typically error in the annexure 1 to the reply. The unit shown, the cashew nut, areca nut, coca, alsando, and paddy may be read as per kg instead of per nut. And sugarcane oil palm may be read as per ton instead of per nut. Yes. Start question number 1. Michael Lobo. Because I may be permitted to ask question number 1C. 1C. Speaker, sir, this question is related to quite a big land. ह्या दिसांनी आमी खूब आयकता की जमनीची भरपूर व्हडले घोटाळे जाल्ले आहा म्हणून जमीन हे सायडीची ते सायडीक कोणें ट्रान्सफर केली, कोणाची जमीन सेल केली, इकली. स्पीकर सर, हे सारकें म्हणजे क्लीन वायट पेपर दिल्ले आहा हांकां आनी म्हाका दिसता सरकारान हेचेर आयज आन्सर दिवपाची गरज आहा. सगळ्यान व्हडलो जमनीचो घोटालो हे 500 हेक्टर प्रायम लँड सारकी मेन लँड जी आहा ही सांकवाल ह्या जाग्यार म्हणजे नियरली 50 लाख स्क्वेअर मिटर 50 lakh square meter. Sankwal Comunidad had given this land to Zuari Agrochemicals for a fertilizer factory, which will create jobs for locals. Speaker, sir, the scam is such that despite the Prime Minister's office asking for a report, the authorities are just dragging their feet. 2 वर्सां जाली, Speaker, sir, ह्या गजालीक. The PMO on a complaint from Narayan Naik had asked for a report in October 2020 from Goa Chief Secretary. The complainant had said that Mrs. Zuari Agrochemicals Limited or Zuari Group of Companies have started misusing the Sankwal Comunidad land. ही जी land दिल्ली त्या टायमार ही गांवकाराची land for their private profit by converting the use of land from fertilizer म्हणजे फॅक्टरीची म्हणजे इंडस्ट्रियल झोन टू म्हाका दिसता सेटलमेंट झोन. स्पीकर सर, म्हाका दिसता ही हो जो रिपोर्ट मागला पळय तो फ्रॉम चीफ सेक्रेटरीज ऑफिस टू साऊथ गोवा कलेक्टर मागीर थिंगासून तो एडिशनल कलेक्टर तो इट इज गोईंग इन सर्कल्स. My pointed question, Speaker sir, whether this land is transferable. Ye 500 hectares, 50 lakh square meter ही land, जी जुवारी एग्रोकेमिकल फॅक्टरी फर्टिलायझराची फॅक्टरी घालूंक दिल्ली आनी आनीक फॅक्टरी वाडोवपाक दिल्ली by गांवकार्स of Sankwal, that is Comunidad in Delhi, is whether this land is transferable. Can Zuari Agrochemicals sell this land? Speaker sir, can they sell this land or transfer this land? ते कितें तरी
it is being sold to one Mrs. Paradeep Frostates. ही आता लँड कोणाची कोमनीदादीची ही दिल्ली लिजार हो माझो पयलो पॉइंटेड क्वेश्चन. प्रश्न विचारा. रेव्हेन्यू मिनिस्टर. मंत्री आणि दुसरा प्रश्न विचार. दुसरा प्रश्न विचार. आनीकूय घालून सोमता. अनेक विचार. हां सर. बरोबर आन्सर करता. ओके. स्पीकर सर, हांवें पयलो क्वेश्चन विचारला तो इज द लँड ट्रान्सफरेबल. म्हणजे कोमनीदाद लँड जी लिजार दिल्ली 99 years or whatever years, ही लँड दिल्ली फॉर वन पर्टिक्युलर पर्पज. द पर्पज वॉज इंडस्ट्रियल. आणि ही आता इकलेली आहा, ट्रान्सफर जाल्ली आहा, सगळें डॉक्युमेंटेशन जालें. वेदर इट कॅन बी ट्रान्सफर्ड, एक्चुअली द ओनरशीप इज सांकवाल कोमनीदाद. इथून आता सेकंड क्वेश्चन इज व्हॉट बेनिफिट द स्टेट ऑफ गोवा इज गेटिंग फ्रॉम दिस सेल. ही आता इतली व्हडली लँड 50 लाख स्क्वेअर मिटर फ्रॉम जुवारी एग्रो केमिकल्स. म्हणजे गव्हर्मेंटाक हितून कितें मेवता? इज देर एनी बेनिफीट इन टर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट ऑर स्टॅम्प ड्युटी? ही जमीन दिल्ली कित्याक? गोंयचे अनएम्प्लॉयड यूथ आहा तांकां एम्प्लॉयमेंट मेवतले. येदी व्हडली फॅक्टरी येता, अनएम्प्लॉयड युथाक एम्प्लॉयमेंट मेवतले म्हणून दिल्ली बाय सांकवाल कोमनीदाद. आता ती काढली, इतली वर्सां जाली तेंच्या ताब्यान आसली, काढली, दिली, ट्रान्सफर केली, आनी कोणूच ओनर जालो. वॉट एक्शन वील द स्टेट गव्हर्मेंट टेक ऑन जुवारी एग्रो केमिकल? वील द लँड बी रिवर्टेड बॅक टू सांकवाल कोमनीदाद? मिनिस्टर. Speaker sir, this land earlier, it was in 1968, this land was given to Zuari Agro for setting up the factory and everything. Subsequently in 1971, they have made a sale deed of this land. Conveyance deed has been done. Now as per Komunidad Act, code, in Article 30, if you go to see F, it is sale and exchange of land is allowed under this. Now, we are going into the details of the lease and the sale deed which they have done in 1971. I have referred this actually to an eminent lawyer who is well adversed with the Komunidad code. So we are awaiting his basically report on that. Once his report comes, then we will basically see what can be done. If I may interrupt, in the meanwhile, they are selling land left, right? No, Please address. no, we are aware of that. We have in fact, I have instructed our Secretary Revenue, and in return he has basically directed the collector not to issue any sanad which are pending there where Zuari is concerned. Until unless the lawyer gives us a report on this, then only we will act. स्पीकर सर, म्हाका एक रिप्लाय जाय. Information, just for information, हाज्या पयलीं in 1989 ह्या जुवारी एग्रो केमिकलानूच हावजिंग बोर्डाक लँड विकल्या, म्हणजे गव्हर्मेंटाकूच. जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन, ताका एक एड करता, तांच्यांनी हावजिंग बोर्डाक लँड विकलेली आसा. हाज्याय पयलीं तांच्यांनी लँड्स ज्यो आसा ती विकल्या. हेजो जस्ट तुमी जे आत्तां म्हटल्या म्हणजे हांव गोवा हावजिंग बोर्डाक विकल्या. आय हॅव द सेल्ड इट for this chairman of the Goa Housing Board for the ad on behalf of the Goa Housing Board is the buyer and the seller is the BP Sharma company. स्पीकर सर, illegal construction, think about illegal construction, ताका लागून ते regularize करपाक rehabilitation boardaचे गोडती Speaker sir, why they will do Speaker sir, transfer? first of all, this is in caution, that sale is in caution because High Courtaची order आहा. कोमनीदादीची जेन्ना लँड लिजार घेता ती इकपाक जायना. दॅट इज गिवन फॉर अ स्पेसिफीक पर्पज. पर्पज कितें? इट इज गिवन फॉर वन पर्पज, दॅट इज फॉर इंडस्ट्रियल. आनी थिंगा जुवारी एग्रो केमिकलान इंडस्ट्री एक्सपांड करूंक जाता, इकपाक जायना ती. फर्स्ट ऑफ ऑल द सेल डीड इज इन कॉशन. आनी आतां पासून जी फुडें सेल चालू आहा ती वेदर गव्हर्मेंट हॅज रिटर्न अ लेटर टू द सब रेजिस्ट्रार, म्हणजे कलेक्टरान लेटर केले काय सब रेजिस्ट्राराक की हिंगा ह्या लँडाचे आनी फुडें सब डिवायडेड प्लॉट जे आहा ऑर
पार्टिशन प्लॉट केल्ले आहा वा आनी कितें केल्ले आहा ते इकपाक बंदी घातल्या वो ना, वेदर दे हॅव पुट दॅट, वेदर दे हॅव मेड दीस लेटर. No, we have not made any such letter as far as we have only given instruction basically as far as collector is concerned to stop the issuing any salant as far as Zuari Agrochemical. Speaker sir, sanad is one and selling of land is one more. See, there are two issues here. माझो रिक्वेस्ट हा मिनिस्टराक की तुवें जे सांगला verbal instruction to the collector not to issue sanad to keep it on hold. It should go in writing. Speaker sir, it has to go in writing. Secondly, collector South has to make a letter to sub registrar or खंयची तरी this हे आसता ते कितें तरी to sub registrar that on this survey number with any subdivision no sale should take place. Sale of land should not take place. So that if we are raising this caution in this house and there are so many complaints, PMO has asked, Prime Minister's office has asked, आणि अजून पासून ताका रिप्लाय दिना स्पीकर सर. म्हणजे कितें तरी रॉंग चालू आहे, हे रॉंग फुडें कंटिन्यू जावंक जायना. सो त्या खातीर हांव मागणी करता मिनिस्टरा कडेन की 2 इंस्ट्रक्शनां इन रायटींग वचपाक जाय. एक तांकां सनद दिवप ना, दुसरें लँड सेल जी जाल्ली आहा ती पासून ऑन होल्ड दवरपाची आनी फुडें जावपाची आहा ती होल्ड जावपाक जाय, ती बंद जावपाक जाय. आणि देर इज अ हायकोर्ट रुलींग दॅट कोमनीदाद लँड कॅनॉट बी सोल्ड वेन इट इज लिज्ड आउट. अशें हायकोर्ट रुलींग आहा. मिनिस्टर हांव दिता तुका तेजे हाडटा हे आनी दिता तुका ऑर्डर दिता हायकोर्टाची. एक मिनिट विजय बाबा एक मिनिट. मिनिस्टर आन्सर करता. आता बरोबर दिता हा, म्हणटा. बरोबर ओके नो प्रॉब्लेम. स्पीकर सर, एक एज अ मॅटर ऑफ पॉलिसी रेव्हेन्यू मिनिस्टर इज द पर्सन हू एक्वायर्स. जमीन एक्वायर करता ते एक्विजिशनाक एक स्पिरीट आसता. एक्विजिशन कित्याक केल्लें? इंडस्ट्रियल पर्पजाक केल्लें. एक्विजिशन इंडस्ट्रियल पर्पजाक करता आनी आतां हावजिंगाक दिता. सो म्हजो प्रश्न असो आहा रेव्हेन्यू मिनिस्टराक, इंडस्ट्रियल लँड तुजे कडेन एक्सेसान आहा दिवपाक, की तूं इंडस्ट्रियल लँड आतां शिरोड्या इंडस्ट्रियल इस्टेट येता, नवी लँड एक्वायर केली कित्याक जमीन नाशिल्ली. हांगा इंडस्ट्रियल जमीन आशिल्ली तूं इंडस्ट्रियलच्या चेंज करून हावजिंग करता. इट इज अगेन्स्ट द स्पिरीट ऑफ द एक्विजिशन. लँड वॉज एक्वायर्ड फॉर द पर्पज ऑफ इंडस्ट्री. इट वॉज गिवन बाय भाऊसाहेब बांदोडकर टू क्रिएट एम्प्लॉयमेंट फॉर गोवन यूथ. आतां ते जमनीक रियल इस्टेट पार्सलायझेशन करता. पार्सलायझेशन म्हणजे कितें? धाकटे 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 कुडके करून विकतात ते. गेले हातून अरावंड 35 सेल डीडी जाल्ल्यो आहा. हे इलेक्शन जावन आतां मेरेन स्पीकर सर ताका सगळें खबर आहा. ही सेल डीड कोड ऑफ कम्युनिटीज म्हाका म्हणटा की हे सेल डीड ही जावंकूच शकना. इट इज ऑल अबाउट लीज. आय एग्री विथ मिस्टर मायकल लोबो. स्पीकर सर आतां दर अशें आहा की कोणाक तरी जाय जमीन इंडस्ट्री पर्पजाक जाय, ऑक्शन करा मरे ती. ओ तूं घे ती तुज्या हातान, रिवर्ट इट बॅक न्ही. तांचे भितर ते वांटून कशें? इवन बीट्स पिलांनी इज इलिगल. स्पीकर सर, इवन फॉर एज्युकेशन इट कांट बी युज्ड. यू कांट चेंज द यूज ऑफ द लँड. आतां आमी ते बरे कॉलेज बी म्हणून म्हणटात, बरे कॉलेजीन गोंयचे कितें फायदो जाता? म्हजो डायरेक्ट क्वेश्चन आहा इतलोच की सनद दिना ते दिना तूं. आतां थर्ड पार्टी रायट्स क्रिएट जाता. हांगाचोच एक मंत्र्यान म्हणिल्लें आहा की थर्ड पार्टी रायट्स क्रिएट जाल्या म्हणून. हे जावचे पयलीं आर यू गिविंग अस एन अश्युरन्स दॅट सनद विल नॉट बी गिवन? Number 1. Number 2, whether you will tell the sub-registrar not to accept sale deeds. 3, when it comes to town planning, we will take it up further when the town planning demands come. कित्याक थंय तें जाल्लें आहा. थंय एक्सचेंज म्हणून चल्ल्या आनी भरमसाट बिल्डिंग. एक प्रोजेक्ट येता which will consume 4% electricity of whole Goa. 11,000 लोक रावपाचे आहा त्या प्रोजेक्टान. 1,800 फ्लॅट्स. सो हे सगळे स्पीकर सर तिचे हो व्हडलो घोटाळो. म्हाका दिसता आज आमचे न्ही डेट आहा ताजे परस दोबरात पयशे गव्हर्मेंटाच्यान जोडूंक जाता. दर गव्हर्मेंटाक जोडूंक जाय जाल्यार 50,000 कोटी आमच्यान जोडूं येता हाजेर. 50,000 कोटीचें स्कॅम हे. आनी दर मंत्री क्लियर आहा, मंत्र्यान ते पयशे जोडूं येता आनी सरकारा खातीर हाडूं येता. सगळ्यांचे अच्छे दिन येतले, सगळे मतदार कॉन्स्टिट्युएन्सीचे. म्हाका हे एश्युरन्स क्लियर कट जाय स्पीकर सर. जुवारी जो जागो दिल्लो तो आतां दोनूय कलिगांनी सांगलेलें आसा की हो जागो पर्टिक्युलरली जॉब क्रिएशनाक लागून दिल्लो म्हणून, इंडस्ट्री सेटअप करपाक दिल्लो म्हणून. आयज थंय रियल इस्टेटाचो बिजनस चालू आसा
आनी कंटिन्युअसली कन्स्ट्रक्शन चालूच आसा बंद मात बसून जायना आनी सरकारान टोटल दुर्लक्ष केल्लें आसा तशेंच जे इनलिगल जे आसा इनलिगल थंय घरां बांदलेलीं इनलिगल थंय स्लम्स जाल्ले तांकां आयज रेगुलायज करपाचें हें चालू आसा सो हो जो जागो आसलो रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटार कोमुलदाईचो जागो आसा आयज तो थंयच्या गांवच्या लोकांकूच मेळना साकवाळेच्या गांवच्या लोकांक मेळना आयज तांकां गरज आसा गांवकारांक गरज आसा तेन्ना तांकां एक बारीकशें घर बांदपाक थंय मेळना आयज गोंयचे कोणूय गोंयचो गोंयकाराक जाय न्हू जागो बांदपाक नाल्यार तांकां मेळना सो हें व्हडलो स्कॅम जाल्लो आसा आयज जाय तशें थंय कन्स्ट्रक्शनां चालू आसा आयज फ्लायटींच्यान देंवता तेन्ना पळयता आमी सगळीं कन्स्ट्रक्शनां प्रश्न कितें सो विचारा म्हाजो क्लियर प्रश्न आसा तो म्हणजे आयज हो जो जागो आसा हो तेंच्या नांवार ट्रान्सफर कसो जालो आनी हेजेर फुडलो स्टेप सरकाराचो फुडलो स्टेप कितें आसतलो डिपार्टमेंट आयकय मरे डिपार्टमेंटाचो फुडलो स्टेप कितें आसतलो हो आमकां टेबल जाल्लो जाय कितें स्टेप जातलो डिपार्टमेंटाचो की हेजेर एक्शन घेवपाची आनी हे जे कन्स्ट्रक्शनां चालू आसा आयज रियल इस्टेट लॉबी चालू आसा तोच प्रश्न आसा सगळ्यांचो मुद्दो तोच आसा स्पीकर सर आयज जे प्रमाणे हांगा आमच्या कलिगान सांगलेलो आसा आनी हो एक म्हत्वाचो इशू कित्याक हो आमचो फक्त सांकवाळ एरियाक न्हू आख्खे गोंयभराक लोक पळयता ह्या विशयाचेर आनी आमी थंयसरले लोकल ते मुर्मगांव तालुक्याचे आमी आमदार आसल्या कारणान आमकां सगळे लोक विचारता की हो जागो जो इंडस्ट्रीक दिलो जुवारी एग्रो कॅमिकलाक तो हे विकपाक कशें लागलेलो आसा आनी स्पेशली कोणाक विकता हे जे बिल्डर आसा बिल्डरांनी हो जागो घेतलेलो आसा बाकीचे इंडिविज्युअल्सांनी जागो घेतलेलो आसा आनी आयज जर तुमी त्या वाटेक वयतले एअरपोर्टारसून वेळना जाल्यार तुमी थंयसर पळयतले सायडीक इंडियन ऑयलीच्या ऑपोजीट ह्या सायडीक थंयसर थंय प्लॉट्स जावपाक लागलेले आसा सगळ्यांचो मुद्दो तोच आसा ऑलरेडी द बिल्डर्स हांव मिनिस्टराक विचारपाक सोदता मिनिस्टरान जे सांगलेलें आसा कित्याक आमी कितें जे प्रमाणे थंयसर अजून पर्यंत सनद दिवना बट सेल डिडा चालू आसा जशें आमच्या कलिगान सांगलेलें आसा सो हे जे थंयसर ऑलरेडी प्लॉट्स करपाक लागले आसा ते स्टॉप करपाची गरज आसा सगळ्यांचो मुद्दो तोच आसा मिनिस्टर सर आमकां मेन ते लोकांचो सेल डीड आसा तो बंद करपाची मुद्दो गरज आसा सगळ्यांनी मुद्दो सेल डीड आसा ते सगळे जाण मुद्दो आसा न्ही तो एकच मुद्द्याचेर स्ट्रेस करता हे प्लॉट केला ते बंद करपाची गरज आसा संकल्प एक मिनिट स्पीकर सर बारीक मनशाक चेंज ऑफ झोन करपाक रायट फ्रॉम 2000 आतां 20 वर्सां जालीं 25 वर्सां बारीक मनशाक चेंज ऑफ झोन म्हणटा करूं मेळना आय कांट अंडरस्टँड मिनिस्टर एक्सप्लेन टू मी हाव चेंज ऑफ झोन टूक प्लेस आमी करता ते अरे बाबा मातशें राव रे सर इट इज रिलेटेड टू यू ओनली चेंज ऑफ झोन म्हणटा हिंग डिस्कशन जाता चेंज ऑफ झोन ते कितें करून जाता टावन प्लॅनिंगा विचारपा टावन प्लॅनिंगा विचारया आनी एक पॉयंट इंडस्ट्रीन ट्रान्सफर करूं जाता लँड इंडस्ट्रियल लँड आहा ती ट्रान्सफर करूं जाता आतां कंपनी काण लँड काण एक फॅक्टरी बी केल्या कोणाकू तो फर्टिलायझर करतो फर्टिलायझर म्हणतो बरी क्वालिटी अजून देखून बरी मेळना आतां आमकां सप्लाय आय एम अ डीलर ऑफ जुवारी एग्रो आय वॉज अ डीलर मुद्दो सगळ्यांचे आसा म्हाका दिसता मंत्र्यान आन्सर करचें मुद्दो आय वॉज अ तेच पावला स्पीकर सर आता सिनियर कलीग सर तो 4th टाइम एमएलए आमचे बारीक एमएलए आज कालचे कितें म्हणटले स्पीकर सर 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 पॉइंट ऑफ ऑर्डराचेर राव सर ऐक जे मनशाक सेल केल्या फॅक्टरी तो पासून ते सप्लाय करना दॅट्स व्हॉट आय एम ट्रायिंग टू टेल यू दॅट जे मनशाक फॅक्टरी विंकलोली ते देखून स्पीकर सर परतून पॉइंट ऑफ ऑर्डर काढू स्पीकर सर आन्सर कर Speaker sir, as I have told this August House, that I have sent this, sent this matter for a legal opinion. I'm waiting for a legal opinion. Till then, as I said, the sanad is already stopped. It is not just verbal. Actually, written instruction has gone to stop as far as the sanad is concerned. Once because without the sanad, you cannot even construct a house. So even if they do a sale deed part of it, you cannot do anything about without obtaining a sanad. So be rest assured, the moment I get a legal opinion on this, we will act upon it. We are also concerned. Till then the sale has to stop. Speaker sir, माझो pointed question the sale has to stop. बसून घ्या Sale of the remaining plot. विजय बाब बसून Sale of घ्या the remaining plot तेजे assurance दी न्हू. मायकल होतो प्रश्न स्पीकर सर म्हाका एक इतलेच एश्युरन्स जाय रिमेनिंग प्लॉट्स जे आहा ते आतां फॉर सेल आहा चालू आहा ते जो सेल टू स्टॉप करतलो कलेक्टर साउथ विल इश्यू वन ऑर्डर टू सब रजिस्ट्रार साउथ जे कितें आहा पळय ते Okay, मुर्मुगांव I will basically speak to. not speak you have to give it in writing Yeah, but speaker sir
Speaker sir, it is not 500 square meter. Speaker sir, एकटोच उभं राहात 500 square meter न्हू आहे. एकटोच उभं राहात Speaker sir, 500 square meter न्हू आहे. विजय बाप बसून घ्या 50 लाख म्हणून हांवें एक ही जागो पळोवंक ना अजून हो 50 लाख स्क्वेअर मिटराचे उलयता आमी. इट्स नॉट 500 स्क्वेअर मिटर. सो तो फाल्यां इकीत रावतलो. तो मिनिस्टर कितें सांगता आमकां इज व्हेरी सिंपल सांगता की आपूण सनात दिना म्हणून ते स्टॉप जायना. ती सेल चालूच आहा. सो एकूच आमकां एश्युरन्स जाय चीफ मिनिस्टरा कडसून नाजाल्यार मिनिस्टरा कडसून की बाबा ते सेल ऑफ प्लॉट्स विल बी स्टॉप. This government will stop the sale of plots by writing letter to sub registrar. इतलेच जाय आमकां स्पीकर. येस मिनिस्टर Speaker, sir, we will take action whatever is necessary under the law. Speaker sir, this is wrong. No, we don't agree with this. Speaker sir, this is wrong. This is wrong. Sir, Speaker sir, Speaker sir, आम्ही 500 हेक्टरांचे उलयता. 550 lakh square meters of land, which is prime land. Government is the custodian of the land. The land belongs to the people of Goa, people of Sankwal. It is Comunidad. We want an assurance that it will not be sold. इतलेच जाय assurance आमकां. माननीय मुख्यमंत्री आन्सर करतात Land will not be माननीय sold. मुख्यमंत्री आन्सर करतात बसून घ्या बसून घ्या अनस्टार्ट LQ 123 बाब निलेश काब्रालान रिप्लाय केल्या. ज्यो 2 सेल डीड जाल्या पारादीप फॉस्फेट्स आनी जुवारी एग्रो ह्यो सेल डीड कलेक्टरा कडेन धाडल्या अंडर व्हॅल्युएशना खातीर. हाजेर जर रेट काडली जाल्यार तांणी जमीन विकल्या 3,260 रुपया. 3,260 रुपयान जमीन पडना थंय 20,000 रुपया जमीन पडटा. नाव दीस इज कमिंग अंडर हिम आनी धाडिल्ले आहात तांणी सेल डीड करून धाडल्या. इट इज अंडर व्हॅल्यूड म्हणून. तूं सांग ती बंद करता म्हणून मरे. ह्यो 2 पयलीं बंद कर. अरे ताणें पळय दिला हांव तुका धाडून दिता. ओके स्पीकर सर ती आज आन्सर दिला म्हाका. ह्यो 2 एक बिल्डींग एक स्ट्रक्चर आनी एक 37 करोडाचो प्लॉट 1,13,000. व्हॅल्युएशन ऑफ लँड बिकम्स 3,267 रुपीज एज पर रिप्लाय गिवन बाय निलेश काब्राल टुडे. स्पीकर सर म्हाका अश्युरन्स जाय रेव्हेन्यू मिनिस्टराचे की पयलीं ही सेल डीड बंद उडयता म्हणून. ह्यो पयलीं सेल डीड बंद उडयता म्हणून पयलीं आनी इन्क्वायरी करता जाल्यार हाऊस कमिटी कर. लिपून करनाका. सगळ्यांक कळपा जाय सगळ्यांची जमीन गोंयच्या जनतेची जमीन. माननीय मुख्यमंत्री करता मुख्यमंत्री आन्सर सर आमकांय चिंता आसा. आमकां ही 50 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन जी तेन्ना कोमुनादीची जमीन जी तेन्नाच्या सरकारात घेवन जुवारी एग्रो केमिकल्साक दिल्ली की इंडस्ट्रियल युजा खातीर. आनी इंडस्ट्रियल यूज करता आसतना जुवारी केमिकल थंय सेटअप जाल्ली आनी आत्तां तेंच्यांनी जुवारी केमिकल जी आहा ती पॅराफॉस्फेट त्यांनी विकल्या. ओके इंडस्ट्री सहित विकल्या ती. ताज्या भायर दुसरो विशय जो आहा तो तुमी म्हणटा लँड पार्सल्स विकता. बरोबर आसा. एक त्यांनी इंडस्ट्रीज लँडाच्या सहित दुसऱ्या कंपनीक विकली. दॅट इज वन जे तूं म्हणटा की त्याने अंडर व्हॅल्यू केला कितें केला वॉट एवर द थिंग. हे एक टीप ऑफ द आयसबर्ग. बरोबर एक लहान फुडें खूब आहा तें. एक इंडस्ट्री सहित विकल्या लँड जी तुवें आतां ताका दाखयली ती जर ती कमी व्हॅल्यू जाल्ल्या कितें ताजी त्यांनी सांगली की आमी वॉट एवर द थिंग्स अंडर व्हॅल्यू जाल्ले आसा जाल्यार रजिस्ट्रेशन डिपार्टमेंट आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट वील लूक इन टू द मॅटर आनी एक्चुअल कितें ती व्हॅल्यू तेजी घेतली. हो इंडस्ट्री हेजो व्हॅल्यू जालो. दुसरो जो तेंच्यांनी सांगलो की ही लँड जी आसा पळय न्ही ही विकपाक जायना. आतां विकपाक जायना हे जायना हाज्या पयलीं हांवें फक्त रेफरन्साक दाखयलें. म्हाजें कांयच म्हणणें ना. हे फक्त एक रेफरन्साक दाखयलें कारण त्यांनीच लँड जी आहा ती गोव्हर्मेंटान विकती घेतलेली हाज्या पयलीं गोव्हर्मेंटानूच तांच्या कडल्यान परती विकती घेतलेली. वॉट एवर कित्याक एक चूक हांव परती रिपीट करतकर सारकी जाता. ऐकून घ्या त्या खातीरच म्हणजे आमच्या आपल्या रेव्हेन्यू मिनिस्टरान सांगलें स्पीकर सर लॉ डिपार्टमेंटाकूय धाडला त्यांनी ह्या हातूंतल्यान आनी वॉट एवर द थिंग एजीकूय दिल्लें आसा. हाजो रिपोर्ट जो कितें येता तो पर्यंत तेजेर आमी एक्ट जाता 100%. केन्ना मेरेन घेतलो तूं. स्पीकर टाइम दिनी विदिन 1 वीक 15 days
एजी तुमचो कितलो टाइम घेता एडवायस दिवपाक स्पीकर सर टाइम दिया एका महिन्या भितर सांगला स्पीकर सर माझे सरळ म्हणणे आसा की त्यांनी लॉ डिपार्टमेंट एजी ह्या दोगांची ओपिनियन घेता म्हयन्या भितर आमी Yes, कितें yes. जाता ए मनसर सेल डीडी करपा बंद कर मरे Till then you have to stop the सेल sale. डीडी चालू आहा त्यो बंद कर Sale मरे. जातली चालू. फाल्यां सकाळी जर ओपिनियन आयलो आमकां ते विकूंक शकना आसत जाल्यार सगळ्यो सेल्टीट No, keep it on hold. Speaker sir, no. Speaker sir, keep Till it then on you have to hold. stop the sale. Hold on, hold on. You can stop the sale. या विषयाचेर चर्चा भरपूर झाली सेल बंद या करपाची विषयाचेर गरज चर्चा आसा. भरपूर झाली Hold on, hold on. मुख्यमंत्री आन्सर Hold केलं on, आसा sir. एका महिन्या भितर ते नका एक महिन्यान विकून उडयतले ते Sir, हे wrong. गेले एक महिन्यान 10 लाख स्क्वेअर मीटर विकल्या सर आमकांय चिंता आसा परत सांगता हांव स्पीकर सर एजी ओपिनियन आनी लॉ डिपार्टमेंटाचो ओपिनियन जर आयलो जाल्यार आमी तेंच्यो कॅन्सल करता आता future sale हा. थर्ड पार्टी राईट जाल्या म्हणतो आता परवा sale जातली त्यांनी कॅन्सल करचे पहिले होल्डार दवर मरे होल्डार दवरपाक डायरेक्शन दी न्ही Holder ते दिवपाक कित्याक ना ते लॉ At least you give that assurance. Future sale leads on hold. डायरेक्ट प्रश्न विचारना स्पीकर सर प्रश्न विचारना Speaker sir, स्पीकर सर किती करता answer मेळोंक ना. अरे डायरेक्शन दिवपाक मुख्यमंत्र्यान सांगला न्ही रे ना ताका होल्डार दवर मुख्यमंत्र्यान उत्तर दिल्लें आसा सरकार बसून घे. क्लियर Please, that is finally government आली. भितर परत सांगलें आमी एक मिनिट, रजिस्ट्रेशन कॅन्सल करता म्हणून एक सांगलें मिनिट. इतल्याच assurance दे न्हू. Sale lead जावची ना म्हणून. आमी सांगलें की लॉ डिपार्टमेंटाचो हेजो जर ओपिनियन आयलो तांची रजिस्ट्रेशन Speaker जाल्यार sir, आमी अरे कॅन्सल तेच लॉ डिपार्टमेंटाचो होल्ड दवर 2020. तो फाटल्या आहा तुझ्या ना, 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 ना. होल्डार दवर मरे अरे आमी तांकां फुडली कसलीच परमिशन दिना टील तशें ना, न्ही, ते पूण न्हू. कित्याक करूंक इकपाक, दिता? इकपाक. सेल डीड For करूंक sale. दिता. For sale. Sale. पळय हांव तर परत सर सांगता हो सेल डीड कित्याक करूंक दिता मुख्यमंत्र्यान सारख्या थांबय मरे, एक योग्य मिनिट आन्सर थांबय. प्रश्न Sale lead दिल्ले बंद करता उत्तर आमी. दिल्लें आसा प्रश्न तू Second विचारला question. स्पीकर Sir, Ask कितें your पुरतो पुरतो question. तेच विचारता Ask your question. स्पीकर सर सारकें ना. एकूच assurance ना आमकां. 2C. It's only one assurance. होल्ड दवर In the interest of the people of Goa, you give this assurance. आमी एक महिन्या भितर रिपोर्ट सर होल्ड करता काय हरकत ना. ओके, काय ओके. हरकत Yes. काय Sale पळय, deed will be kept स्पीकर on hold. सर, Yes. स्पीकर Thank you. सर हांव परत एकदा सांगता थंय कोणी कोणी सेल्डीड केल्या पळय न्हू तेची सगळी लिस्टाय बी दिवया म्हाका काय हय ते बरें आहा ते आमकां आहा खबर आहा ऑलरेडी खबर आहा कोणा कोणा सेल डीड जालें जालें तर सगळे लिस्ट आहा ओपन डोमेन स्पीकर सर गोंयच्या लिस्ट सगळे आहा स्पीकर सर गोंयच्या जमनीची चिंता आमकांय आसा हय, आसा, ह्या आसा. सरकाराक Very, आसा very, very. आनी म्हणून तर SIT फॉर्म केल्या एसआयटीक दी ही केस म्हणजे एसआयटीक दी ताकाच लागून Minister. डिपार्टमेंटान एजीचो रिपोर्ट येवनी काय हरकत ना Speaker Number sir, 2C, no? I would like to ask star question number 2B. 2B. Speaker, sir, the answer is on the website of the portal of the House. Speaker sir, हो प्रश्न म्हाका दिसता की मोठो important आसा relates to the damage to environment and forest and wildlife in regards to the double tracking project. And I will be very specific because I will. First question, what I had asked the Honorable Environment Minister was whether the government is aware that the Honorable Supreme Court has passed an order in agreement with the CEC that the requirement of the coal can be met by utilizing the Krishnapatnam port. Sub-question B was whether the government is aware that the Honorable Supreme Court in its order has revoked wildlife permissions for double tracking of Vasco Hospital railway line, concluding under para 22 that there is no credible supporting date for the projections that are given by RVNL relating to railway traffic between Karnataka and Goa. Sub-question C, whether the government is aware that the railways clearly pleaded before the Honorable Supreme Court that the double tracking is for transportation of coal and did not give any other justification in support of the double tracking. Sub-question E, whether the government has done any study to prove that the massive tunneling, digging,
hill cutting for the double tracking project will have no impact on the Dudhsagar waterfalls, no damage on the biodiversity of Western Ghats? The answers, because for all these four sub-questions, eko answer dila. The subject matter falls under the purview of the central government. Now my first pointed supplementary to the Honorable Minister is, I have a reply to another unstarred question number 163, wherein I have asked whether the government is aware that the Honorable Supreme Court has passed an order upholding the findings of the CEC pertaining to 3 linear projects. The reply is yes, sir. Now the question is the government trying to hide facts selectively? Why are you all playing two strokes for two folks? Is the duty of the government only to give Honorable colleague, what he has asked two separate questions. The question now is 2B, and what he is quoting is of an unstarred question which has not come here, Speaker sir. Speaker sir? Speaker sir, let me finish. I'm on my feet. I did not disturb you. You please sit. Speaker sir, I'm very clear when you're asking a starred aliquot, which is there on the table of the House, I have to reply to the starred aliquot. He is saying unstarred. And today, Speaker sir, your rules of the business. Speaker sir, I did not finish, Speaker sir. Speaker sir, the rules of the business which you are saying, the question what is whether the government is aware that the Honorable Supreme Court has passed an order in agreement with the Central Empowered Committee that the requirement of the coal can be met with the utilizing the Krishnapatnam port, which is viable for transportation of coal, and the said arrangement will also be prevent the degradation of the Western Ghats, and if so, furnished details of steps taken by the government on the railway doubling track. See, sir, that question is whether the Supreme Speaker, sir. That is why the answer is the subject matter falls under purview of the central government. Speaker, this sir, is a very clear answer given, my honorable. Speaker, sir, both the questions have mention of the Supreme Court order. So, Speaker, sir, why do you have different answers? Ek answer to sangta ki te baba comes under the purview of the central government. Second answer, you are saying that you are aware of it. Anyways, because I'll ask my Let me answer to that again, Speaker, sir. You have asked the question, let me answer. Yeah. You ask us a second supplementary afterwards. I have clearly specified why the answer is like that, Speaker, sir. I am repeating again, Speaker, sir. The answer sought in question number 2B table at A has got two parts of it. One is, will also prevent the degradation of the Western Ghats. If so, furnish details of the steps taken by the government. This is the answer. This is the question. So I don't know the answers, because sir, I have said it is a central subject. And what question he has answered in the unstarred question is very simple, Speaker, sir. Is whether you are aware. I am aware of the Supreme Court. So please don't. Speaker, sir, see, don't beat around the bush, Speaker, sir. Speaker, sir, see, I am not beating around the bush. I am very specific. See, both the answers have the Supreme Court judgment. You have given the answer at the start that it comes under the central government purview. And now, on the other one, you say that you are not aware. Anyways, because Speaker, sir, no, again he's repeating. Speaker, sir, he asked the question, I am replying again, Speaker, sir. Speaker, sir, I am replying again to his question, Speaker, sir. If he does not understand, I am reading the part A of the question. Whether the government is aware that the Honorable Supreme Court has passed an interim order in agreement with the Central Empowered Committee that the requirement of the coal can be met by utilizing the Krishnapatnam port, which is viable for transportation of coal, and the said arrangement will also prevent the degradation of the Western Ghats. If so, that is if so to this question, furnish details of the steps taken by the government on the railway line. How can I furnish? That is my answer. It is a central. What he has asked in the other question is very specific. Whether we are aware of the Supreme Court decision, which I have answered. So please tell him not to put a bit around the bush, Speaker, sir. Speaker, sir, I'm not, see, okay, I will ask you my second supplementary. Now, Speaker, sir, the other day, the Honorable Chief Minister was on record speaking about the Sagarmala project. This also has a link to the coal transportation. Now, my second supplementary is whether the government is aware of the projections shown in the Sagarmala project report of coal transportation. The other day, the Honorable Chief Minister, who is not there, he was on record saying that this project is for tourism.
आणि पॅसेंजरा लागून. The report, I'll give you another unstarred LAQ number 25 that you have replied. It pertains to the same issue, which is clubbed by my question. It was raised by my honorable colleague Kalus. The report, the answer that you've given is that the report is prepared by the Government of India, Ministry of Ports, Shipping and Waterways. With the answer again, it is very clear that the intentions of the government is to destroy the environment and the identity of Goa. Will you admit that? Speaker, sir, he has jumped to another question now. I don't know how to answer. Speaker, sir, I'm on my feet. I did not disturb him. Speaker, sir. Speaker, sir, I'm on my feet. I did not disturb him. He has to listen to the answer what I'm giving him. If he does not have the facility of this, he should not interrupt me, Speaker, sir. I'm answering to what he has asked. Speaker, sir, the question today on the table of the House is 2B to be answered. He is referring to an unstarred question where I have replied, which I am aware, which was placed by Honorable MLA Kalus. Speaker, sir, this particular question, which is 2B, has got no relation what is there. But however, there's a calling attention. I don't want to waste the time of the House. The calling attention is also there today. Private members' resolution is also tabled by him on the same issue, Speaker, sir, which is there at... I have not tabled a private member resolution on this. Vijay Sardesai, sorry, Vijay Sardesai. I have not used. Sorry, Vijay Sardesai, I'm correcting myself, it is placed by Vijay Sardesai. Yes. So the same thing will be answered. Again, the same thing is going to answer, Speaker, sir. So I will answer because it is not related to 2B. If it is related to 2B, I would have answered him now, Speaker, sir. Yes, okay. Yes. Speaker, sir. एक मिनट मेरे No, पास एक minute. See, Speaker, sir, I have just directly said, this is directly showing I have the Sagarmala project with me. It shows that the intent of the government is to transport 137 million tons. That is the projection. Honorable Chief Minister was, Poichi Disa, he was on record, that this particular project is for passenger and transport. Ata, Speaker sir, if you look, or I will place this report on the table of the House, जे Sagarmala project on page 292, हे quote करता हूँ Speaker sir, जेन्ना सरकाराचो जेन्ना एक ये हा की बाबा ये कोल येना मो, इतलो कोल येना मो, 15 मिलियन टन हँडल कोताय मो, तेजा मागीर ते हँडल कोनाय मो, जाल्यार Speaker sir ये पेजीचेर on page 292, which relates basically to, I'll just give it to you, plants in Belgaum, Bellary, Bijapur, Solapur, Gulbarga and Raichur. They have plans of 20,330 tons, Speaker sir, of metric megawatts in power generation. Dusre zale, Speaker sir, tengelo ani ek yaha ki they want to put a steel plant which is 72.5 million tons. Ye projection Sagarmala daha. What I want to clear, Speaker, Tedus Sagarmala project was mentioned here, which also pertains projection of 137 million tons of coal tabled in this project. Yes. Speaker, sir, I am again repeating myself. He only has said, Speaker, sir, that in an unstarred question, I have given a reply to what question he has posed. I am not saying that I have not answered his question, but that question is not relevant to today's question, Speaker, sir. I will explain the stand what in his question of 2B, which is not pointing out, Speaker, sir. In part D, what is the stand of the government on coal transportation through Goa by private companies for their profits? What is the benefit the state of Goa will get from transportation of coal from Vasco da Gama to other states? And what? I have answered, Speaker, sir, that does not want to exceed the quantities presently permitted. It's very clear, Speaker, sir. Where's the question of answering him when it is not there, Speaker, sir? Yes, okay. What projection somebody is giving, Speaker, sir? Well, let me finish. I have not interrupted you. I am not going to answer questions of somebody else's projections. There are so many people who speak of different projections, Speaker, sir. Speaker, sir, there are so many people who give different projections. I don't want to go on those projections. It is whether these government, Speaker, sir, let me finish, you can ask. Let me finish, you can ask, Speaker, sir. Speaker, sir, he is talking about some projections of a report tabled by somebody of a Sagarmala report of the central government.
I'm very Oy clear, re, Speaker sir. Speaker sir. Speaker sir. Speaker sir. the Chief Speaker Minister. sir. Speaker sir, I'm on my feet, I'm answering. Speaker sir, I'm answering, Speaker sir. I'm on my feet, I'm answering, Speaker sir. Speaker sir, I'm answering, I'm on my feet. I have not finished answering, Speaker sir. Speaker Speaker sir, sir, I'm answering my question put by honorable members. I am answering my question, Speaker sir. दिगंबर कामत ना स्पीकर सर मुगे कंप्लीट झाला ना दोनों झाले सब क्वेश्चन झाले ना दोनों झाले नो अवे सर माय एक मिनिट दिगंबर कामत स्पीकर सर माय थर्ड सप्लिमेंटरी विजय सर स्पीकर सर जेन्ना yes sit down बसून घ्या स्पीकर सर तुम्ही जाऊन स्पीकर सर हांव काबार करता स्पीकर थर्ड इन ना तू झालो झालं ना स्पीकर सर झालं ना दोनों इंच झाले तीन क्वेश्चन दोनों इंच झाले स्पीकर सर चार लास्ट स्पीकर सर स्पीकर सर यू हॅव म्हजो एक सादो प्रश्न आहा सादो म्हळ्यार कितें हें व्हडलें प्रोजेक्शनां हांव सांगना हांव इतलें म्हणटा की फाल्यां हे रेल्वे ट्रॅक जेन्ना जातलो ताजेर जर एक एक्सिडेंट जालो नाजाल्यार लँडस्लायड जाली हिल कटिंगा खातीर नाजाल्यार लोकांची हेल्थ एफेक्ट जावपाक लागली कोल्ड ट्रान्सपोर्टेशना खातीर जाल्यार मंत्री आमकां उत्तर कितें दितलो वो सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आपल्याक खबर ना म्हणून अशें सांगूंक जाता आमच्यान डज सेंट्रल गव्हर्मेंट ओन गोवा स्पीकर सर एक मिनिट Point of order, Speaker sir. Speaker sir, point of order. I am not replying to you. My question is point of order, Speaker sir. What question he is saying, Speaker sir? He should relate to the question what he is asking. He is talking about land, nothing about a landslide mentioned here, Speaker sir. Speaker sir, there is nothing mentioned about a landslide here. स्पीकर सर अरे when I am on my feet, how you can talk? संगल बाब बसून घे तुझे टर्न येता तू उलयतलो स्पीकर सर बसून घे डिस्टर्ब करू नका काबराल गिरी बाब तुझे 4 क्वेश्चन सब क्वेश्चन झाले चार झाले स्पीकर सर तिसरे इंच जाता विजय सर डिसाइड स्पीकर सर हांवें हो ताका प्रश्न विचारलो की इम्प्लिकेशन्स जी ताजे क्वेश्चनाची आहा आर दीस पळय मदीं उलोव नाका काबराल स्पीकर सर देर इज इम्प्लिकेशन्स ऑन पिपल्स हेल्थ ऑन लँडस्लायड्स मीन्स डिग्रेडेशन ऑफ द एनवायरमेंट और फाल्यां एक्सिडेंट ऑन द रेल्वे ट्रॅक हें हांव एक सपोजड एक हायपोथेटिकल सिच्युएशन सांगता हें जर जालें आनी गव्हर्मेंट जर आमकां उत्तर दिवपाक लागलो तो सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आमकां खबर ना जाल्यार आमी खंय पुर्तुगेज डिक्टेटरशिपाच्या अंडर आहा काय एक डेमोक्रेटीक रिपब्लिकान आहा एक फेडरल स्ट्रक्चर ऑफ द कंट्री इज वॉट दॅट सेंट्रल गव्हर्मेंट अँड स्टेट गव्हर्मेंट आर 2 इंजिन्स यू ऑल्सो इज अ डबल इंजिन सरकार आतां सकल्ले इंजिनान सांगूंक जाय वयल्या इंजिनाक की बाबा हांगा लोकांचें ओपोजिशन आहा कोर्टांनी हें दखल घेतल्या तुमी ना तो सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट हें कितें आसा स्पीकर सर आमी खंयच्या जगान जगतात आनी खंयच्या जमान्यान जगतात स्पीकर सर एक मिनिट उलोव नाका आय एम ऑन माय फीट यू वर गिविंग हिम द सेम टॉक्स नाव आय एम गिविंग यू द पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर सर क्रॉस द टॉक करू नका म्हणून सांग तुमकां काय आन्सर झालंय? करू नये क्रॉस ह्या ते बरें पद्धतीन आहे, मास्तरगिरी आमकां नाका. तुझा डायरेक्ट प्रश्न विचार स्पीकर सर Direct म्हजो प्रश्न प्रश्न असो आहा की दर फाल्यां ह्या प्रोजेक्टा खातीर डबल ट्रॅकिंगा खातीर एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन जालें ओ जें कितें लोकांची हेल्थ एफेक्ट जावपाक लागली कोळशान चड लोक मेल्या कोविडान पयलीं तें सगळ्यांक खबर आहा हें जर जालें बाब, तुजो जाल्यार स्पेस कोण रिस्पॉन्सिबल हे सगळं सांगचे पेक्षा तू पहिले स्पेसिफिक हांव प्रश्न विचारता विचार. कोण रिस्पॉन्सिबल सेंट्रल गव्हर्मेंट हें उत्तर काय म्हणटा हांव स्पीकर सर स्पीकर सर जो प्रश्न त्याने विचारला हे हितून ना पूण हांव आन्सर करता स्पीकर सर तें उलयता रे स्पीकर सर हे डी पार्टान जेन्ना हांवें क्लियर मेन्शन केला that the government has already taken a stand that not to exceed the quantities presently permitted. Where the question, Speaker sir? What is the question? What is asking, Speaker sir? Landslide and Speaker sir, I'm on my feet. Speaker sir, I'm on my feet. I have not finished answering. I have not finished answering, Speaker sir. Speaker sir, Speaker sir, I am very clearly said. Now he is asking about landslide. Speaker sir, landslide is part of formation, whether it is on railway line, whether it is on the roads, whether it is some houses. Government takes action, Speaker sir, and we have been taking action. You are aware, few days back there were landslides because of the continuous rains. We have gone ahead and taken action how to take care of it. Now we are also planning in New Wadi, there is a big landslide which is going to happen. Some of the roads also where the cutting was done by PWD, there also landslides are happening, and we are
We are already executing nailing work of it. So whatever precautions are required as and when, the government is responsible and we'll take actions of whatever is required. How we can make hypothetical statements in the floor of the House, whether this will happen, if that will happen. Speaker sir, I'm on my feet. I'm on my feet. Speaker sir, I'm on my feet answering. Speaker sir, I'm on my feet answering the question. He has to have the patience to listen, Speaker sir. Speaker sir, I'm on my feet answering. If you don't have the patience, that is not my problem. I have patience to answer. Speaker sir, he himself has said, hypothetically, if something happens. I am also saying, hypothetically, if something is going to happen, I am not God, Speaker sir. He may be God. That's what he said. Speaker sir, he made the statement. He has made the statement. I am not making the statement. Speaker sir, he said hypothetically. I am reporting. बसून घ्या. एक वेजी बाप बसून घ्या. अरे सभागृह युरी बाप बसून घे. युरी बाप अरे बसून घे. अरे बसून घे. अरे युरी बाप बसून घे. अरे बसून घे. सभागृहाच्या येस तुमकां आयकून घेवपा आसा हांव तिसरे प्रश्न कॉल करतलो. आयकून घेवपा नासा जर जायत हांव तिसरो प्रश्न कॉल करतलो. बसून घे. अरे सभागृहाची शिस्त सांबाळून घेयात. प्रश्न जर एक आन्सर जर दिले जायत न्ही तूं मध्येच कित्याक उठता? परत उठता कित्याक तुमी? सगळे उठता मरे तुमी. अरे प्रत्येकाक तुमकां उलोवपाची संद दिता. प्रत्येकाची उबो रावन सांगता तुका हांव बशिल्लो आहा म्हणून. अरे बसाक म्हणजे बसून घेयात आनी मागीर आन्सर दियात तुमचे. मंत्री. स्पीकर सर, हांवें ऑलरेडी आन्सर केला आनी म्हाका दिसता आनी ताका क्लॅरिफिकेशन आज परतून आमचे ऑनरेबल कलिग्जांनी श्री एल्टन डिकोस्टा आनी श्री विजय सरदेसायान परतून तोच प्रश्न घातला स्पीकर सर एज प्रायव्हेट मेंबर्स बील आनी तेजेर स्पीकर डिस्कशन जातलेंच. आज क्वेश्चन आवर कित्याक ते वाडटा ताका कितले जाय ते विचारू स्पीकर सर. हांव सगळीं उतरां दिवपाक रेडी आसा स्पीकर सर. आमी कांयच हांगा लिपोवपाचें कांयच ना स्पीकर सर. वी हॅव अ ओपन हाऊस. वी वील डिस्कस स्पीकर सर. जे एलिगेशनां करता गव्हर्मेंटाचेर ती एलिगेशन करीत रावतले. हायपोथेटिकल एलिगेशन हांव आय कॅनॉट आन्सर स्पीकर सर. श्री दिगंबर कामत. ह्या क्वेश्चनाक डी भितर मिनिस्टरान एक रिप्लाय दिला की डज नॉट वॉन्ट टू एक्सीड द क्वांटिटीज प्रेझेंटली परमिटेड बाय गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. आनी क्वांटिटी एक्सीड करपाचो ना असो तुजो स्पेसिफीक आन्सर आसा. आतां प्रश्न उपस्थित जाता तुमकां जर एक्सीड करपाची ना क्वांटिटी एक्सीड करपाची ना जाल्यार डबल ट्रॅकिंगाची बी गरज कित्याक आसा हो एक प्रश्न येता. आनी म्हजें म्हणणें कितें आसा की सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटी जेन्ना गोंयांत आयिल्ली ते सगळ्यांनी तांणी सायट इन्स्पेक्शन्स केल्ले. सायट इन्स्पेक्शन्स करून ते सगळ्या रिप्रेझेंटेटिव्सांक बी मेळिल्ले आनी तांणी एक रिपोर्ट दिल्लो आसा. आतां स्टेट गव्हर्मेंट प्रत्येक बाबतींत सब्जेक्ट मॅटर फॉल्स अंडर द परव्यू ऑफ द सेंट्रल गव्हर्मेंट अशें म्हणपाक शकना. कारण अल्टिमेटली स्टेट गव्हर्मेंटाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आपल्या नागरिकाचे जबाबदारी घेवपाची आपल्या राज्याचे हें सांबाळपाची जबाबदारी स्टेट गव्हर्मेंटाची. सो सेंट्रल एम्पावर्ड कमिटीन जो कितें रिपोर्ट दिला तो रिपोर्ट तुमकांय दिला आसतलो कॉपी तुमकांय येयली आसतलो. हॅज गव्हर्मेंट स्टडीड दॅट रिपोर्ट अँड सीन what could be harmful to the state and what can be properly done? हे तरी तुम्ही स्टडी केल्या. Because Central Empowered Committee is appointed by the Supreme Court. They are considered as what today they are considered as the very reasonable committee which gives reports in not only in Goa for all over the country. So have you gone through that report and have you seen that report how it will damage the state or how you can take steps to save the state? हे तुम्ही पळयलां काय म्हणटा? Because sir, first of all, with due apologies to my senior colleague, हांवें हे रूल बूक करूं ना. हांवें हे असेंब्लीचे पयलींचे गव्हर्मेंट जे आशिल्ले तेजेच गव्हर्मेंट आशिल्ले स्पीकर सर. इट इज व्हेरी क्लियरली whatever is answered is based on those memorandums which have been removed, where if there is a central subject which is there, we cannot answer. That is one thing which I have answered. But secondly, what is asked is, Speaker sir, whether the Supreme Court decision we have studied. Speaker sir, we have studied the Supreme Court decision, and the Supreme Court decision specifically states, the CEC's report specifically states on 3 projects of linear projects, which are, number 1, double tracking on the Western Ghats, Speaker sir. Second, about the Tamnar line, Speaker sir, which is in the Western Ghats, Speaker sir.
and third is about the road which is in the Western Ghats, Speaker, sir. And in these three projects, Speaker, sir, it is very clearly said by the CEC, they have permitted the road to happen, Speaker, sir, by the CEC report, which Supreme Court has allowed. The second is the Tamnar land they have made, Speaker, sir, is bifurcated. They have said, first remove both the 220 line and the 110 line, which is coming presently on the Western Ghat. Make a line which is there from TV to bring it to that particular point of Darbandara. Dismantle those lines after that, because the power will be available in South Goa. And then commence again the work of the Tamna line. This is the second part of it. The third part of it, Speaker, sir, is a particular thing in the double tracking part of the Western Ghats, where they have said to scrap it, and railways have been told to do a study again and come back again. So the question of me permitting anything or doing anything does not come into question, Speaker, sir. I am not above the Supreme Court's order, Speaker, sir. Neither this government intends to go above the Supreme Court order. It is a very clear statement I am making on the floor of the House, Speaker, sir. Start question number 3. Vijay Sardesai. Vijay Sardesai. Vijay Sardesai. Start question number 3. Start question number 3. I would like to ask star elective number 3B. 3B. Speaker, sir, answer as per portal of the House. Speaker sir, हो प्रश्न हा पेंडन्सी केसींच्यो पेंडन्सी आनी सिव्हिल क्रिमिनल सेशन्स डिस्ट्रिक्ट आनी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलान केसी ज्यो पेंडींग आहा ताजी पेंडन्सी कसो क्लियर करतलो आनी हे पेंडन्सी खातीर लोकांक जाता तो त्रास ताजेर हो प्रश्न आहा स्पीकर सर. स्पीकर सर, एक बॅकलॉग असो जर आन्सर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की 57,283 cases are pending in these courts in Goa. Which court? Civil, Criminal, Sessions, District and Administrative Tribunal. Speaker, the highest number of pending cases in MAPSA JMFC Court B, which has 2,297 cases. Suppose 20 cases दिसाक आयल्यो जाल्यार 110 दीस लागतले परती केस येवपाक, नेक्स्ट केस येवपाक. मडगांव सिनियर सिव्हिल जज कोर्टान 1,070 केसी आहा. एवरेज 20 केसी जर आयल्यो जाल्यार दुसरी डेट मेळटली 50 दिसांनी. पणजे सगळे केसी कोर्टांनी 1,200 केसी आहा. म्हापसान सगळे कोर्टांनी 1000 केसी आहा. एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनल जे सगळे गोंयाक लागता थंय 1,040 केसी आहा. म्हजो पयलो प्रश्न मंत्र्याक, फास्ट ट्रॅक कोर्ट म्हणटा खंय गेले आनी तुमी डायरेक्शन्स कित्याक दिनात कोर्टाक की फास्ट ट्रॅक मोडाचेर करचें म्हणून, आनी नवे एडिशनल तुमी कोर्ट करतले काय कितें? Speaker, sir, already fast track court Goyan asa, Speaker, sir. आणि फास्ट ट्रॅक कोर्टा भितर केसीस पेंडिंग आसा, स्पीकर सर. जे केसीस पेंडिंग जे लिस्ट आमचे ऑनरेबल कलिगान सांगला, स्पीकर सर, दीस आर ऑलमोस्ट वेरियस कोर्ट्स इन गोवा, स्पीकर सर. Almost 57 courts, different courts for their purpose, served for the established for their purpose. Now I cannot tell what is the purpose judges which are required. There is no vacancy of the judge. That is the first thing this government has done in all the cases. There are few vacancies which are developed now, and that process also has started, Speaker, sir. And we will see that as part of the government, that all the judges' vacancies within the state are filled so that it can be filled. As of today, nothing is pending with the state government to fill the vacancies in the judge. That is number one, Speaker, sir. Fast-track courts, wherever required, Speaker, sir, have been made. I recently, POSCO court, wherever the rape cases and other cases against sexual harassment also has been introduced in the state of Goa. So whatever required as per the directions of the Supreme Court, of the High Court, the government is there to do. However, the concern raised by my honorable colleague will be brought to the notice of the Chief Justice of Bombay High Court that the cases are pending, and I think they are also fast-tracking, Speaker, sir. They are also submitting every quarterly reports which are being monitored by them, and we are also monitoring, Speaker, sir. And again, I will say on behalf that this is the concern, this is the apprehension removed in the floor of the House, and I will send that these cases have to be disposed fast judicially, Speaker, sir. Yes. Speaker, sir, supplementary 2. Now I am talking about the condition of courts. हे जालें पेंडन्सी. आतां कंडिशन ऑफ कोर्ट्स. पयरूच आमी हाडिल्लें सिव्हिल कोर्ट मडगांवचो रूफ लीक जाता. आदवोगादांक फॅसिलिटी ना. कोर्ट आर बिकम इनएक्सेसिबल टू पीपल विथ डिसेबिलिटीज आनी सिनियर सिटीजन. खूब जाण देमांदिस्त म्हणटा ते कोण जाणटे लोक आसतात. जाणटे इतले जाणटे जाल्ले आहा की ते
एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ट्रिब्युनलाचे तिसऱ्या फ्लोराचेर पावपाक तांकां त्रास जाता. आज एक अशें प्रथा आसा की डिजेबिलिटी खातीर रॅम्प आसपाक जाय, एलिवेटर जाय, रॅम्प जाय. आनीक एक मेन इश्यू म्हणटा तो मडगांवान आहा म्हणटा तो सिव्हील आनी क्रिमिनल कोर्ट मडगांवचो केन्ना जातलो काय म्हणून. 2017 फावंडेशन घाल्लें स्पिकर सर. आतां हांवें एक प्रश्न विचारलेलो हातून आज अनस्टार्ड, थंय मंत्र्यान म्हाका आन्सर दिला की मंत्र्यान भायर स्टेटमेंट काडला की वी वील स्टार्ट वर्क एट द अर्लिएस्ट, पूण एलएक्यून आन्सर दिला एक्सपेक्टेड डेट ऑफ कंप्लिशन नॉट एप्लिकेबल. आनी आन्सर कितें म्हणटा, द वर्क ऑफ प्लिंथ लेवल इज कंप्लिटेड. स्पिकर सर कितें फकाणां ही? आन्सरां म्हाजे वाचून येवंक जाय, तांकां दितना सारकी दिवंक जाय. प्लिंथ लेवल वर्क इज कंप्लिटेड 2017च्यान तूं कोर्ट करता, हें आन्सर दिवप. स्पिकर सर हांव आतां विचारूंक सोदता मंत्र्याक की बाबा कोर्ट म्हणल्यार प्लिंथ काय प्लिंथ इज द रिजन ऑफ डिले? When will that court be ready? And what will you do about people with disabilities and senior citizens, especially when it comes to the administrative tribunal? Speaker sir, ताणें लिस्ट दिला म्हाका कोर्टान की एक कोर्ट आहा तो ओल्ड हायकोर्टान जाता. आतां ताणें करेक्शनूय म्हणलां की आतां मेरेन ट्रान्सपोर्ट ना लायसियमाका. तें बी सगळें हांवें आयकलां. पूण एक पायलट मोटरसायकल पायलट स्टँड ना थंय. लोकांनी वचप कशें थंय? आल्तिनाचेर वचप कशें? बस स्टँडाचेर येवप आनी आल्तिनाचेर वचप कशें वचप? सर्वसामान्य मनीस कोर्टान वता. स्पिकर सर हाजेर म्हाका ताणें एक उत्तर दिवचें. हांव स्पेसिफीक विचारता फक्त मडगांवच्या कोर्टाचेर, आनी उरिल्लें हायकोर्ट बिकोर्ट कितें तें सांगचें ताणें. कंडिशन ऑफ कोर्ट. स्पीकर सर, तेणे 5 प्रश्नां विचारली म्हाका, आनी तुका खबर आहा 5 प्रश्नां कितें ते. हांवें आन्सर करपाक नाका. पयली सुवातेर डिस्ट्रिक्ट आनी सेशन कोर्टाक हँडिकॅप्टाक बिल्डींग बांदलेले पयले, तेजी दोनूय लिफ्ट चालू आहा स्पीकर सर. आनी तो पळय हँडिकॅप्टाक त्रास जाता म्हणटा पळय डिस्ट्रिक्ट कोर्टान तेन्ना तो एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डिंगेन जे दुसरे प्रश्न विचारले की आमकां एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनलाक तेन्ना चालू केल्लें आसा. आमी ऑलरेडी पणजे सांतांनी थंय हांगा बिल्डींग चालू आहा स्पीकर सर. अँड वी इंटेंड टू सिम्प्लिफाय ऑल दीस वेर इनहेरिटेड अँड वी आर वर्किंग ऑन इट. तिसरो प्रश्न जो आशिल्लो स्पीकर सर की सेशन्स कोर्ट मडगांवाचे जे टेंडर प्लिंथ, म्हणजे हांवें 2 क्वेश्चन आन्सर केला म्हणटा दुसरें ते तो म्हाका दिसता तेजेच आमचे यंग MLA जाला पळय तेजेच आयकून तोय तशेंच खंयचेय प्रश्न विचारपाक लागला स्पीकर सर. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आय ऑन माय फीट. स्पीकर सर, आय ऑन माय फीट, लेट मी आन्सर. स्पीकर सर, आय ऑन माय फीट, लेट मी आन्सर. स्पीकर सर, आय ऑन माय फीट, लेट मी आन्सर. I did not interrupt him, Speaker sir. He has no authority to interrupt me, Speaker sir. He can ask me if he wants to answer, Speaker sir. Speaker sir, तिसरा प्रश्न आशिल्लो स्पीकर सर, तिसरो प्रश्न आशिल्लो स्पीकर सर की जो प्रश्न जो आज कोर्ट मडगांव कित्याक प्लिंथ जाला आनी कित्याक. स्पीकर सर, तितू पयलीं 2 भाग केले स्पीकर सर. आनी हो भाग जो आशिल्लो हो प्लिंथ लेवल करपाचो पयलीं टेंडर फ्लोट केल्लो स्पीकर सर. मडगांव कोर्ट एडिशनल बिल्डींग जावपाचें आसा तें. हे प्लिंथ जातरी तेच्या नंतर अनेक टेंडर फ्लोट केलो सर 2019. अनफॉर्च्युनेटली कोविड पॅन्डेमिका खातीर कोणें कोर्ट करूना स्पीकर सर. आनी आतां जे हांवें उत्तर दिलां तें म्हाका खबर आहा. इमिजिएटली म्हणल्यार ताका खबर आसचें स्पीकर सर. इमिजिएटली म्हणल्यार कितें की आज हांव PWD मिनिस्टरूय आसा आनी कोर्टाचो मिनिस्टर आसा स्पीकर सर. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आमकां परमिशन दिल्लें आसा. वी आर गोइंग टू फ्लोट द टेंडर शॉर्टली. वी हॅव नॉट फ्लोटेड इट टुडे because I am in the process of revising the GSR of PWD, Speaker sir, as PWD minister. Because if I go ahead and tender it on the old GSR, then again we'll have problems and nobody will quote. So I am waiting for the GSR, which is almost complete, and which will be in the next, after the assembly session will be declared. And immediately after the GSR is declared, the estimates frame will be on a new GSR, and we will be floating a tender with a short period of time, Speaker sir. Speaker sir, जाऊन दा तेजो पांचवो आसा तेजो. पांचवो आसा तेजो आनी तितून कितले सप्लिमेंटरी म्हाका खबर ना स्पीकर सर. पांचवो आनी क्वेश्चन आसा तेजो तितू भितरूच म्हणजे कितले सप्लिमेंटरी म्हाका खबर ना. हांवें सगळे उत्तर दिवपाक म्हाका रेडी आहा काय स्पीकर सर काय ना. पांचवो असो की डिप्लेटेड कंडिशन. हांव वचोन ताका मेळलो पयर तो क्वेश्चन काडटालो की डिप्लेटेड कोर्ट बिल्डींग. स्पीकर सर, थंय एक हेरिटेज कोर्ट बिल्डींग आसा आनी ते हेरिटेज कोर्ट बिल्डिंगा भितर आमी पयलीं 4 वर्सां काम केलें स्पीकर सर. अनफॉर्च्युनेटली तेका नड्याचें बिल्डींग आसा स्पीकर सर आनी तेजे राफ्टर पिड्यार जावन लिकेज जावपाक लागली स्पीकर सर. थंय आमचे एक खंयचे तरी एक जजान एक परमिशन मागलें की वयल्यान कवर करपाक. हांवें पयर स्टेटमेंट केलां, आतांय स्टेटमेंट करता, वयल्यान कवर करपाक. आनी आमचे PWD टेक्निकल विंगान सांगलें की आमी हें करूं शकना, इट इज नॉट करेक्ट, वी वील रिपेर इट. पूण हावेवर द जज स्टार्टेड आस्किंग टू गिव NOC ऑफ द सेम, and based on the judge's demand of NOC that he will execute the work, the NOC was given by the PWD department
to cover the entire roof, which was undertaken by the judge, not by the PWD. Law department has file for executing this work. We could not deny the same. Why we could not deny the same? Because they were asking for. Speaker, sir, I assure you on the floor of the House, we are looking at that right earnest. वोत पडटा ते भाशेन आमी रोखडे प्लास्टीक काडपाचे विचार आमचे आसा आनी तेकाय सारकें काम करून हांव घेतलो स्पीकर सर आमी ऑनरेबल सीएमाक ऑलरेडी सांगला एंड वी विल गेट इट डन आय एश्योर्ड the members speaker sir I have not finished speaker sir आणि एक मिनिट खा speaker sir speaker sir I have not finished टाइम पास करता ते कळटा जो टाइम पास sir speaker sir आज सर स्पीकर सर तेका जर ऐकपाचें ना जाल्यार खबर ना म्हणून झिरोवर मेन्शन प्रश्नकाळ सोंपता प्रश्नकाळ सोंपता झिरोवर तूं मेन्शन तुवें म्हाका चान्स दिता सांगलेलो ते क्वेश्चन चलता तेन्ना तो टायम सोंपलो टायम सोंपलो आसा आमचेर इनजस्टीस जाता टायम सोंपलो आसा झिरोवर मेन्शन कर आमचेर आमी ऑपोजिशन म्हणून इनजस्टीस करपाची ना झिरोवर मेन्शन कर तुजो काय रायट आहा आन्सर दिवपाक आमकां रॉंग आन्सर आमी मेळलेली आहा क्वेश्चनाचेर तेका लागून आमकां विचारपाचें आहा आनी तुवें आमकां चान्स दिवंक ना तुजो झिरोवर मेन्शन कर Fear and anxiety in the minds of the people of Chimbel, Santa Cruz constituency. Inga zala kidem, Speaker sir. Just mention. Just read. Fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency as the water tank built having capacity of 20 lakhs liters. Yeah. The calling attention, it is not 0 hour mentioned, it is a calling attention. It is already, I'll be placing on the report. He told me to answer 0 hour. Speaker sir, he is referring to a calling attention, which is part 0, it is not 0 hour. Just one minute. Because sir, I report point of order. Just अरे जे बिझनेसाचेर आसा ते हांवें सांगला just speaker, minute. sir. Okay. Yes. Speaker sir. Yes, just mention फक्त नमूद करत सेकंड झिरोवर वेंजी वेगस Speaker sir, fear and anxiety in the minds of 54 numbers of special skilled teachers for arts, commerce, physical education and work education teaching in the state government school under Goa Samagra Shiksha towards job security, provident fund and other benefits availed. Yes, okay. Shri Kedar Naik. There is a fear and anxiety in the minds of people traveling from Saligaon to Mapsa by public road as the condition of the public road from main Saligaon circle and next to ex-Chief Minister Wilfred late Shri Wilfred D'Souza's house is washed away and it is in very bad condition. If not repaired on an urgent basis, it can lead to fatal accidents. Already use this road. It is a cause of concern, so in order to avoid further major casualties, PWD shall get rid of the said potholes, the portion of the road repaired on priority basis. Shri Rajesh Fardesai. Speaker, sir, traffic congestion on National Highway from SFX residence to complex to Montfort ITI Kolim
are blocked during monsoon seasons. Shri Vinesh Borkar. Vendors on increasing number of migrant vendors in the municipal markets. Basically, खूपशे municipal marketan just local vendorank chance दिवपाक जाय. The paper shown against my name in the today's order. Paper to be laid, Shri Mavin Gujino, Minister of Transport. So I lay on the table the papers shown against my name in today's order. Calling attention, Shri Sankalp Amunkar. Speaker, sir, I request to call the attention of the Minister for Revenue to the following matter of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of the people, especially the candidate desiring to contest, to all the contesting candidate are issued within 24 hours of application. The steps of government intended to take in the matter. Speaker, sir, आयज जे पंचायत इलेक्शन डिक्लेअर झालेले आसा आनी नोटीस जो इलेक्शनाक एक शॉर्ट नोटीस आसा आनी पयरूच नोटिफिकेशन येवन ओबीसीचे वॉर्ड्स सगळे पंचायतीचे वॉर्ड रिजर्व जाल्लेले आसा आनी आयज जे जे पॉलिटिकल लोक आसा ते थंयसर तेंचे जे ऑपोजीट कॅन्डिडेट आसा तांकां खंय तरी ते स्टॉप करपाक सोदता ओबीसी सर्टिफिकेट दिवपाक. सो म्हाका मिनिस्टरा कडसून हावजा कडसून एश्युरन्स जाय की बाबा हे जे कॅन्डिडेट्स कोण आसा जेंकां कोणेन ओबीसी सर्टिफिकेट लागून एप्लाय केलेले आसा पंचायत इलेक्शनाक लागून तेंची विदीन 24 आवर्सा भितर तांकां ओबीसी सर्टिफिकेट मेळचे कित्याक तेंचे कडेन सगळे डॉक्युमेंट्स आसून सुद्दां तेंची अशी परिस्थिती जाल्ली आसा मुद्दाम खंय तरी तांकां डिले करपाक लागलेलो आसा आनी हो भंय तेंच्या लोकांच्या मनान जाल्लो आसा. स्पीकर सर, खरें म्हणजे म्हाका दिसता सरकाराचे पयलीं हेंच्यांनी अभिनंदन करपाक जाय आशिल्लें. सरकारान ओबीसी दिवंक ना म्हणून टिका खूब जाणांनी केली, पण एकट्याने त्यांनी सुरू करता आसतना ओबीसीक रिजर्वेशन मेळ्ळें आनी 19 जातीक ओबीसीक पंचायतीच्या रिजर्वेशना खातीर आमी ऑलरेडी सगळो प्रोसेस कंप्लीट करूनय बी रिजर्वेशन्स डिक्लेअर केले. आतां ते थंयच उरले. आतां भंय दिसपाक लागलो. म्हाका दिसता भंय दिसपाची गरज ना. सर्टिफिकेट दिवपाक जाय तो ह्या जातीत पडटा. आतां तेंच्यात थंय जर झगड्यो आसत जाल्यार ताका आमी कांयच करूंक शकचे ना. त्यांच्या पयलीं कास्टाचो प्रमुख कोण आसा, कोण जो तालुका जिल्हा कोण हेड आहा तेणी पयलीं वो भंडारी वो खारवी वो कोण म्हणजे XYZ ज्या 90 to 19 ज्यो पोट जाती येता तितक्याच्या प्रमुखांनी ताका पयलीं सर्टिफिकेट दिवपाक जाय आनी ती सर्टिफिकेट घेवन म्हणजे तांणी आपली बर्थ सर्टिफिकेट घेवन म्हणजे कन्सर्न तलाट्याचो रिपोर्ट आनी मामलेदारा कडेन. स्पीकर सर, हांव हांगासर रावन सांगता खंयच्याच तालुक्यात कोणाकूच खंयच्याच बाबतींत म्हणजे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या एका ऑफिसरा कडल्यान डिले जावचो ना. ज्या विदीन द प्रोसेस ती ऑनलायन म्हण किंवा तो प्रॅक्टिकली घेवन गेल्या उपरांत विदीन द प्रोसेस जितक्या वेळात कंप्लीट जावपाक जाय तितकी वेळात ती कंप्लीट जातली. कोणाकूच सर्टिफिकेटी खातीर म्हणजे इलेक्शनाचो उरचो ना हाची खात्री घेता. कारण आमकां कोणाक सर्टिफिकेटीचेर जिखपाचें आनी हरपाचें ना. जिखपाचें हरपाचें ते लोक ठरयतलो. लोकांनी दाखयलां की कितें तें आतां ह्या इलेक्शनाक जे कितें आहा पळय न्हू त्या सर्टिफिकेटीचेर कोण जिखतलो हारतलो तर सगळे जाण जिखता हारतले ते लोक मतां मारता त्या बेसिसाचेर. त्या ती पयलीं तेंच्यांनी सर्टिफिकेटी आपल्यो त्यो दिवच्यो. थंयसरूच चड झगड्यो आहा. तुमी मुद्दामून काडून पळयात. सगळे कडेन थंय झगड्यो चड आहा सर्टिफिकेटी दिवपाक. त्याची त्यो रिजॉल्व करच्यो. आमचो कांय इश्यू ना. स्पीकर सर, हांव मुद्दा नजरेन हाडून दिवपाक सोदता जे म्हाका हांगा रिप्लाय मेळ्ळा त्या प्रमाणे जे कास्ट सर्टिफिकेट आसता जो समाज तांकां कास्ट सर्टिफिकेट दिता ते दितात. कोणेन अजून स्टॉप केलेली ना. स्पीकर सर, सगळ्यांची आपली आपली कास्ट कडसून आपल्यान सर्टिफिकेट घेतलेली आसा, एप्लाय केलेली आसा. हांगा विशय असो आसा जेका ऑलरेडी ओबीसी सर्टिफिकेट मेळिल्ली आसा, ऑलरेडी ओबीसी सर्टिफिकेट मेळिल्ली आसा, तेजो एक्सपायरी डेट जावन गेलेलो आसा. आतां तो रिन्युवलाक वयता जाल्यार ती रिन्युवल सुद्दां जायना. हांव न्यू हेजे उलयनात.
आयज गोंयांत जितले ओबीसी लोक आसा सगळे समाजाचे लोक आसा तांच्यांनी सगळ्यांनी आपली ओबीसी सर्टिफिकेट केलेली आसा. आता कोण आपल्या समाजा कडेन धांवना सर्टिफिकेट दी म्हणून, सगळ्यांनी केलेले आसा. स्वता हांवें केलेले आसा ओबीसी सर्टिफिकेट. हांगा रिन्युअलाक सुद्दां कोणाक ऑलरेडी ओबीसी सर्टिफिकेट दिल्लेले आसा ताका रिन्युअलाक तो आतां प्रॉब्लम हाडटा, आतां प्रॉब्लम करता. कित्याक बाबा ना अशें प्रॉब्लम तेन्ना कोणें दिलें ती आपल्याक लागना, आतां आपूण तुका दिवंक शकना अशें तांकां रिप्लाय येता. सो हे मुद्दम जावपाक लागलेले आसा लोकांच्या भितर आनी लोकांक भंय जाल्लो आसा. सीएमान कितलें सांगू भिवपाची गरज ना, बट लोक गोंयचे लोक भिवपाक लागलेले आसा. कित्याक लागून फक्त ही सर्टिफिकेट दिवपाक ते डिले करता म्हणून. कित्याक इलेक्शनाक टायम उरलेलो आसा, थोडो दीस उरलेलो आसा. बेगीनच्या बेगीन ही सगळ्या कॅन्डिडेटाक ओबीसी सर्टिफिकेट मेळची हो ह्या हावजान डिमांड आसा सर. Speaker, sir. Yeah. Yes. The answer is, I think we have already given the answer. But I would like to add, the OBC certificate is usually issued within a period of 10 days. After all requisite documents are uploaded online. But anyhow, necessary instructions are issued to the deputy collectors in all jurisdictions to issue the certificates in the minimum time possible, provided that the applicant has uploaded the requisite documents online since the Panchayat elections are scheduled. Yes. Next. Speaker sir, Speaker sir. Yeah. It is not about giving new certificate. तो कितें म्हणटा ओल्ड सर्टिफिकेट आसा एक 15 दीस पयलीं म्हयने पयलीं एक्सपायर जाला. Once you have a old certificate, we have taken, immediately you should give. We have taken, Madgaon bhi dita hai. Madgaon bhi, there is no problem. They immediately give. I don't know what is the. We have taken a note of your We have taken a note of your concern. We will see that all the instructions will go to all deputy collectors to issue the certificates immediately. Speaker sir, फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता तुमकां एकूच लास्ट सांगता. प्रॉब्लेम स्पीकर सर हांव एकूच सांगता ओबीसीत क्रिमी लेयर आहा आनी फाल्यां सकाळी त्यांच्योच काही म्हणजे माझे हे म्हणणें ना थोड्या लोकांनी ऑब्जेक्शनाय दिता नाव इज फॉलिंग इन द क्रिमी लेयर. आता ते ऑब्जेक्शन दिल्या म्हटल्या उपरांत ते व्हेरीफाय करप हे गरजेचें आसा. परत तेजी इन्कम सर्टिफिकेट घेवची पडली हे तुमकांय खबर आसा. कारण क्रिमी लेयर असल्या कारणान स्पेशली विथ ओबीसी तो ते पळोवचें पडटा. कन्सर्न डेप्युटी कलेक्टर एकदां चॅक करता. म्हणजे प्रोसेस म्हणून म्हटलें हांवें त्या भितरलो कित्याक डिले जाता हें कळप गरजेचें आसा. तुम्ही जशें म्हटलें की रिन्युअल जाल्यार 8 दिसाच्या पयलीं ती 3 वर्सां पयलीं काडलेली 3 वर्सांची व्हॅलिडिटी आसली. आत्ता डिले जाल्या बट तेन्ना त्याचो लेवल जो आसला नाव ही मे फॉलो इन द क्रिमी लेयर. डू इट फास्टर प्रोसेस फास्ट करूंक लाय तूं. स्पीकर सर we'll give instruction to the deputy collector to issue the certificate. Speaker sir, आता जो reply दिलेलो आसा की OBC certificate, if there is such any issue and if you are feeling that any deputy collector is giving you this thing, you can contact me directly if there is any issue. Specific issue I will get to your notice sir, but generally हांव कितें उलयता सरान मिनिस्टरान सांगलें त्या प्रमाणे 10 दीस लागता म्हणटा ते ओबीसी. इलेक्शन आसा 20 तारखेक आणि लास्ट डेट फॉर फायलिंग ऑफ नॉमिनेशन आसा 10 दिसान जाता इन नॉर्मल सर्कमस्टेन्सेस. 10 दिसान जाता इन नॉर्मल सर्कमस्टेन्सेस. That's the reason I said we have issued a thing in normal circumstances. Calling attention to rule of analysis. Rudolph. I request to call attention. फक्त क्लॅरिफिकेशन एकूच मिनिट सुरू करच्या पयलीं 10 दीस पयलीं टायम बॉन्ड एक्टान बरयल्लें आशिल्लें म्हणून 10 दीस म्हटलं म्हणजे आम्ही विदिन 2 days दिता आणि रिन्युअल सर्टिफिकेट आतां क्रिमी लेयर चेक करून एकाच दिसान दिता. ते फक्त टायम बॉन्ड डेलिव्हरी एक्टान बरयल्लें म्हणजे 10 days आयले. विदिन 2 days दिता. विदिन 2 days. या हांव तुमचे कडेन एकूच केस हाडटा सर पर्सनली हाडटा मिनिस्टरा कडेन जेणे ओबीसी सर्टिफिकेट परत सांगता स्पेसिफिक कोणाचे कितें उरल्यार तूं मिनिस्टराक सांग मिनिस्टर करून दितलो. Yeah. Speaker sir, I request to call the attention of the Minister of PWD to the following matters of urgent public importance. Fear and anxiety in the minds of the people of Santa Cruz constituency as the water tank built having capacity of 12 lakh liters have not been started nor inaugurated. Maka हे सांगपाचें आहा की Yes. Yes. The reply, in order to improve the water supply at Santa Cruz, the department has proposed construction of 2,000 meter cube of GLR near military camp Marises at survey number 219/1 at RL68 and 2,000 meter cube sump in survey number 220/1 at RL12 in Gaulebat in village Chimbel along with the pumping installation. The ground level reservoir near military camp was constructed and also inaugurated on 26/7/2011. However, the work of construction
of 2,000 meter cube sump could not be taken up as there was objection from landowners towards acquisition of land in survey number 220/1. And also then Honorable ex-MLA submitted letter dated 14/12/2007 to Department for cancellation of land acquisition process of survey number 220/1. Further, to commission the 2,000 meter cube GLR near military camp, the department has installed booster pump on conveying main as an alternate arrangement. However, on commissioning of the booster pump, the water supply to major parts of Tiswadi Taluka, Sanandre, Panjim, Taligaon, and parts of Santa Cruz constituency was effective drastically. Therefore, the same was discontinued immediately. The tank near military camp shall be put in operation only on availability of land for construction of sump. However, if possible, alternate possibilities are also being explored to put up the tank at the earliest use. It will submit that there is no fear and anxiety in the minds of the people as smooth water supply to Santa Cruz constituency is maintained for a minimum of 3-4 hours at least in a day. Because sir, म्हाका दिसता आमच्या PWD मिनिस्टराक मिसगायड केला आसतलो कित्याक हे तांकयेन ऑलरेडी उदीक वत्ता रातचे हे तांकयेन उदीक वत्ता कित्याक जेन्ना आतां आमी फाटल्या दिसांनी ते इन्स्पेक्शनाक गेल्ले त्या टायमार टांकी भरलेली आसली ही टांकी सुकोवपाक म्हाका ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो लागलो आतां ही टांकी सुकोवन आमी लीप करून पुसून वा रेडी करून दवरल्या आमकां फकत आतां मिनिस्टरान आमकां सांगूंक जाय केन्ना तो स्टार्ट करता पळय ती बेजीक बारीक कितें कामां आहा ती करूंक जाय आनीक एक टांकी आमी हिंगा चिमलाय घातलेली आहा आनी हे जे आमी केलेले इमर्जन्सीचेर केलेले मामीच्या टायमार कित्याक लोकांक वयर शिद्यो घेवन चडचें पडटाली जाणट्या बायलांक ताका लागून इमर्जन्सी केलां आनी इतलीं वर्सां ही टांकी कित्याक बंद उरली एक उदीक चडटालें आनी तुका मिसगायड केल्यार उदीक चडना म्हणून तिका सांगपाची म्हाका कांय गरज ना डायरेक्ट रातचें उदीक हे टांकयेन चडटा आनी ही टांकी म्हाका कशी चालू जालेली जाय येस विरेश नेक्स्ट हां विरेश बाबू सांताक्रुजाक लागता तशीच आमकां एक टाकी लागता केकरे म्हणून ती पेंडींग वर्क आसा ते कंप्लीट जावन आनी उदक जे आसा उदक सारकें मेळना टायम टू टायम मेळना जे सांताक्रुजाक हांव खबर ना बट सानंद्रेन तरी उदक मेळना आनी सर कॉलिंग अटेन्शन कितें आसा तो कितें उलयता स्पिकर सर कॉलिंग अटेन्शन वाचपा लाय स्पिकर सर ताका कॉलिंग अटेन्शन बरें आसा बट हांव सांगता की जी सांताक्रुजाक जी केकरे रियल इस्टेट आसा पळय थंयची जी टाकी आसा ती टाकी आमकांय लागता तिजें कंप्लिशन उरलां हांव डिमांड घालता तुझ्या या विषयाशी संबंधित स्पीकर सर ऑनरेबल MLA रुराल बाबान एलिगेशन केला सर police water, I want to lay on the table of the house 2 photographs of 3rd July 2017, where this particular tank was inaugurated. Then MLA and his mother, Victoria Fernandez, was there. Though the plague shows that then MLA Chachil Bab was to be present, however, Philip Neri Bab is present. And to point out, I think it is only Rudolph. It looks like Rudolph only. Aata to Amdar Zala, Honorable Speaker. I would like to place on the table of the House both these photographs to show that this tank was inaugurated on that day, Speaker Sir. I would like to place on the table of the House. Speaker Sir, this particular program was designed in such a way, Speaker Sir, then that दोन गोष्टी झाली स्पीकर सर एक GLR ग्राउंड लेवल रिझर्वर and एक टँक जी वयर आमी म्हणटा ते फॉर विच वॉज कन्स्ट्रक्टेड ते दोन्ही स्पीकर सर टेंडर केल्ली अनफॉर्च्युनेटली I will bring to a letter 14/12/2007 which is addressed to the executive engineer PWD by then MLA Victoria Fernandez that the cancellation of land acquisition process of part survey number 220/1 due to lot of public criticism as there is lots of cajues, jackfruit and mango trees in the said survey number. So kindly cancel the acquisition process of serial number 220/1 instead of serial number 219 may be considered. Only small portion of serial number 220 near military finance may be taken up. I don't know what is the reason, sir, but this is another thing I would like to place on the floor of the House where it is a proof that this was done. Speaker, sir, misguide म्हाका करपाची गरज ना कोणे Speaker, sir. The entire file I have studied. It was proposed, Speaker, sir, because it was required, a ground sump was required and a tank was required where water would be pumped from there to the tank. Unfortunately, the acquisition of the ground area was never done.
the tank was constructed of 2,000 liters. And what he says is absolutely correct, that he has taken time on cleaning the tank and whatever. Speaker sir, we all should understand that water je chatta, udka, je oile level चे वचपाक, आज आम्ही तिसरे फ्लोरार बिल्डिंग, फोर्थ फ्लोर बिल्डिंग आम्ही उदक वचना. हेजे मदीं एक पंप बसयलो, बुस्टर पंप तेका वयर घालपाक. आणि त्यांना खूप जे बाकीचे एरियान भितर कितें जालें स्पीकर सर की हो बुस्टर पंप चालू करतरी उदक वयर तरी दुसऱ्या एरियांनी उदक मेळनासलें कित्याक 2,000 cubic meters of tank it was. However, the concern raised by Honorable MLA will be looked into technically and we'll find a technical solution. But if Honorable MLA can give us some land, identify land, so that it can be part of a GLR, ground water reservoir, which can be pumped on top, it will be kind enough gesture. I don't know what reasons they were stopped in that, but Speaker sir, we will look to see how we can connect that tank and restart it technically, and I can assure that if it is possible, की आता वयर sir, Speaker sir, ही tank जी आसा, हे जे हांवें तुका already levels दिल्ल्या माझ्या रिप्लायन, तेका वयर natural flow उदक वचना Speaker sir. आणि जेन्ना केन्ना केन्ना वयता स्पीकर सर हांव ना म्हणना पूण तेका केन्ना केन्ना वयता तें उदक उरता आनी मागीर यूज जायना स्पीकर सर इट गेट्स कंटमिनेटेड सो वील फायंड अ मेकॅनिझम वॉट एवर बेस्ट इज पॉसिबल टू सी दॅट इज टँक इज कमिशन फर्स्ट ऑफ ऑल तांकां हांवें सांगलां स्पीकर सर ते टेस्टिंग कर म्हण टँक कित्याक इतले वर्सां पयलीं बांदलेली टँक ही म्हाका दिसता ती कितें क्रॅक जाल्या कितें जाल्यार म्हाका खबर ना ऑनरेबल MLA म्हणटा की ती उदक भरलेलें आशिल्लें म्हाका हांवें जें विचारलें तें चिकल आशिल्लो बट एनी हांव म्हणटा की MLA सारको आसतलो हांव पर्सनली वचून पळयता की ही टँक कशी आमी कमिशन करूंक शकता ती जाता जाल्यार हांव ताका सांगता आनी ताका व्हरता स्पीकर सर पळोवपाक पूण इन द नॅचरल फॉर्म हें उदक वयर चडपाक स्पीकर व्हेरी डिफिकल्ट बाय नॅचरल फॉर्म ताका संप जाय इवन जेन्ना प्लॅन केल्लो स्पीकर सर ही एंटायर प्रोजेक्ट ताका संपूय आशिल्लो आनी ओवरहेडूय टँक आशिल्ली पंप संपा वयल्यान वयर पंप करपाक अनफॉर्च्युनेटली तुका दोनी प्रोड्यूस केल्या बट वी वील सी हाव टू गो अबाउट इट प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन ही ताकी जी प्रायव्हेट मेंबर रेझोल्युशन इनॉग्रेशन पळय केला ते ताकी कॉमेस जावच्या पयलीं केल्ली इनॉग्रेशन येस आनी हे तर इनॉग्रेशन केल्या ती चालू कित्याक जावंक येस ही जालेली सर, हांवें आनी सांगलां हे संपाचे पळय म्हणटा न्हू हे रातचे उदीक ते ताकयेन बसता आनी ती मंत्र्यान टाकी मंत्र्यान completely उत्तर full दिल्लें आसली. आसा तुका मातसो म्हाका दिसता मिनिस्टराक मिसगायड केल्लो आहा येस स्पीकर सर ना आन्सर करता स्पीकर सर ते मतदारसंघान 18 MLD उदक लागता अजूनही थंय शॉर्टेज आसा स्पीकर सर वी आर एबल टू give only 15 MLD water as of today. There is 3 MLD shortfall which I am admitting, Speaker sir, in my floor. So the question of tank water going where waspache and store जावन दिवपाचे, I don't know. But I will examine it. आणि tank, Speaker sir, it clearly तो photograph तुका दिला त्याचे बरयल्ले आसा, तोय आसा. Inauguration केल्लें आसा Speaker. त्याने inauguration करू ना म्हटलं. We have बांधला आणि not inaugurated past 12 years म्हटलं. So what is that concept? तेन्ना हांव काय नाशिल्लो तोच आशिल्लो ताका खबर आसतली पूण तोय इनॉग्रेशन स्पीकर सर फोटोन दाखयल्ले आसा थँक्यू स्पीकर सर प्रायव्हेट मेंबर resolution number 1 Shri Uriya Lemon move your resolution. Speaker sir, I request to move that this house strongly recommends that the contents on the chieftains of Kunkolim be introduced at the appropriate stage in the school and college curriculum consequent to the decisions of the government of Goa. Celebrate 15 July 1583, the Kunkolim Revolt, as the National War Memorial Day. These deeds of courage, valiant struggle and sacrifices of Goans, and especially the people of Kunkolim, should be learnt and taught as part of Goa's political struggle against colonial powers strictly as historical facts without fanning a xenophobia of any kind. Resolution is before the House. Speaker sir, आज आमी सोकाणच्या दिसाक आमचे एक मोठो सेलिब्रेशन केलो नॅशनल वॉर मेमोरियल डे म्हणून सरकारान डिक्लेअर केलें आनी जे चिफ्टन ऑफ कुंकोलीम हे म्हाका दिसता स्पीकर सर जेन्ना 15 जुलय 1583 ह्या वर्साक जेन्ना एक रिवोल्ट जालो म्हणजे द पीपल ऑफ कुंकोलीम revolted against paying taxes, against paying revenue. And Speaker sir, this is the first non-cooperation movement not only of our country but of Asia. And म्हाका दिसता Speaker sir, सोकांच्या दिसाक आमगेले मुखेलमंत्री आशिल्ले आनी दुसरे मिनिस्टर आशिल्ले एक मोठें फंक्शन थिंगा जालें आनी
स्पीकर सर आमी एक मागलें की हें आमगेलें हिस्ट्री बुकान येवपाक जाय म्हणून आनी पयलेच दिसाक जे अनस्टार्ट एक क्वेश्चन आशिल्लें स्पीकर सर आनी तितून मुखेलमंत्रीन मेन्शन केलां दॅट ही वील एडिट इट वील बी पार्ट ऑफ द करिक्युलम इन द स्टँडर्ड 11th आर्ट्स बूक. नाव स्पीकर सर हांव मागोता मुखेलमंत्री कडेन आमकां एक टायम लायन एक टायम फ्रेम दिवची मे बी फ्रॉम द नेक्स्ट इयर ओ वेन बिकॉज आनी देव बरें करूं म्हणटा तेका कित्याक हो एक मुवमेंट जो जालो जे म्हाका दिसता इट शूड इन्स्पायर ऑल ऑफ अस द यूथ एंड ऑल ऑफ अस. स्पीकर सर ऑल्सो आय वूड रिक्वेस्ट दी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर जे ते रिफर्बिशमेंटूय जावचें तेजें आमी दोगांय थिंगा आसले सगळ्यां फंक्शनाक इट इज इन अ dilapidated condition. थिंगा ते रिफर्बिशमेंट म्हाका दिसता जेन्ना 10 वर्सां आदीं जेन्ना आमचे दिगंबर कामत जेन्ना मुखेलमंत्री आशिल्ले त्या वेळार थिंगा एक जोकी मालेमावच्या आदारान एक मोठो रिफर्बिशमेंट जाल्लो रेनोवेशनूय केल्लें पूण 10 वर्सां जालीं आतां तें कंडिशन पाड आसा. सो आय रिक्वेस्ट दी ऑनरेबल मेंबर्स टू युनॅनिमसली रिजॉल्व द सेम. At the end, I would like to say, Speaker Sir, that just knowing history and boasting it in pride will take us nowhere. Just knowing history and inciting hatred will defeat the purpose of studying history. We should know history so as to celebrate the good and ensure that the bad is not repeated. Thank you, Speaker. कोळी गांवचे 16 महानायक ज्यांच्यांनी पोर्तुगीज टायमाचेर जे धर्मांतर जाताले त्या विरुद्ध ती चळवळ केल्ली त्या टायमार तांकां तें मरण आयिल्लें आनी तेंच्यांनी त्या कुंकळेच्या गांवच्या लोकांनी तेंची कितलींशीं वर्सां गोंय स्वतंत्र जावन 60 वर्सां जालीं आनी तेंची जी कुंकळेकारांची मागणी आसली की हे जे 16 महानायकांचे जे स्मारक आहा ते सरकारी पातळीचेर तेंचे तेजो प्रोग्राम जावपा जाय आनी ताका मान्यता दिवपा जाय. तो आयज कार्यक्रम आमच्या मुख्यमंत्र्याच्या हस्ते आयज जाला. हांव सरकाराचे तशेंच आमच्या मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता की कुंकळीकारांची जी मागणी आहा तेणी आयज पूर्ण केल्या. त्याच बरोबर जे कितें स्कुलाच्या पुस्तकांनी जें कितें तें येवपा जाय तेंय सरकारा तर्फे तें मान्य जातलें अशी अपेक्षा धरता. आनी आयज हो इतिहासीक दिसाक आमकांय थंय उपस्थित रावपाक एक संदी मेळ्ळी. Speaker Sir, I stand to support the request moved by Shri Yuri Alemau. Speaker Sir, कुंकोळकार हे आमगेले भरपूर फामाद आनी कुंकोळकारां एक दोम आहा हें पयलें सगळ्याक गोंय आखे इंडियेक खबर आसा. सो हें जे फर्स्ट मुवमेंट जालो अगेन्स्ट पेईंग टॅक्सीस ऑन 15th July 1583 ही हेजी एक चळवळ ज्यो आसली ती जायत्या लोकांक जायत्या भुरग्यांक आमगेल्या खबर ना. सो हांव पयलीं सुद्दां चीफ मिनिस्टर दिनवासता आज तो येयलो आनी हो नॅशनल वॉर मेमोरेबल डे म्हूण आज हो सेलिब्रेट केलो कोंकळ्यांक दिनवासनी आमगेल्या चीफ मिनिस्टराक. स्पीकर सर चीफ मिनिस्टरान आमकां एश्युअर केलां की हें 11th आर्ट्स बुकाक घातलें म्हूण. सो हांव मागतां जातलें तें बेगीन नॅक्स्ट एकाडेमीक इयराक आमगेल्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हें घालचें आनी हें जें चळवळ जे कुंकोळकारान दाखयल्ली आनी आख्खे देशांत गेली आनी हे प्रमाणे आमकां एक स्वातंत्र्य मेळ्ळी. सो हेजेर हांव मागतां जातले बेगीन चीफ मिनिस्टरान हें बुकार घालचें आनी आख्या गोंयांक आनी आख्या इंडियेक संवसाराक नोंद करचें. देव बरें करूं. Speaker Sir, I rise to support the private members' resolution moved by Shri Yuri Alemau. Speaker Sir, कुंकळकारांचो रिवोल्ट हो कितलीं वर्सां पासून सामको फामाद आहा. कुंकळकाराचे सेंटिमेंट्स ताचे बद्दल सामके स्ट्रॉंग आसात आनी सदांच तांचो डिमांड आसतालो की ताका ज्या पद्दतीन म्हत्व मेळपा जाय आशिल्लें त्या पद्दतीन म्हत्व तांकां केन्नाच मेळ्ळें ना. आनी तो सगळ्यांत पयलो रिवोल्ट तो अशें म्हणटात. पयर चीफ मिनिस्टरान डिक्लेअर केलें की नॅशनल वॉर मेमोरियल डे ते आमी सेलिब्रेट करता आनी वी वील पे रिस्पेक्ट टू दॅट. आनी आज म्हाका दिसता सगळ्यांनी वचून थंय तांणी आज तो दीस मनयला. थंय प्रत्येकान रेत घालां. म्हाका दिसता एक बरें डिसिजन त्या हातूंतल्यान सरकारान घेतलें
आता तांचो आनी एक डिमांड आसा इतल्या वर्सां पासून की खंय तरी ताजे लोकांक कळपाक जाय, लोकांक कांयच कळना. इट इज इन 1583 म्हणजे कितले पयलीं तें पळया. त्या लोकांक अजून ताची म्हायती ज्या प्रमाणे जावपाक जाय त्या प्रमाणे जावना. आनी म्हणून तांचो सगळ्यांचो डिमांड आशिल्लो की ते खंय तरी सिलेबसा भितर खंय तरी तो इन्क्लूड करचो. आनी म्हाका दिसता सरकाराचें हालीं धोरण अशें आसा की अशे कितें इन्सिडेंट्स आसात जे सामके लोकांक खबर आसपाक जाय, हिस्टॉरिकल ते हातूंत भितर येवपाकच जाय. त्या दिशेंतल्यान म्हाका दिसता सरकार एश्युरन्स दिवचें केन्ना घालता. म्हाका दिसता आय डोंट नो गव्हर्मेंट हॅज इंटेन्शन टू पूट इट, बट ते केन्नाच्यान घालपाक शकतले कितें करपाचें ताचेर तांणी एक सांगचें अशें म्हाका दिसता. सुभाष फळदेसाय. विजय पयलीं उलोवपाक. हां विजय सरदेसाय. एक्सटेंड कर 15 मिनट. Under Rule 16, Rule of Procedure, Conduct of Business, I move the motion of the duration of the House, sitting of the House by 15 minutes. स्पीकर सर, सगळ्यांनी सांगला ते भशेन हांवूय बी आतां ह्या युरी आलेमावान मूव केल्ल्या रेजोल्युशनाक समर्थन दिवपाक उबो रावला. स्पीकर सर, आमची जे फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडन्स म्हणून जाल्लें 1857 जे तेन्नाचे ब्रिटिशांनी म्हणिल्लें इट इज अ सिपॉयज म्युटिनी म्हणून. मच बिफोर दॅट हो रिवोल्ट जालो आनी युरीन म्हणला ते भशेन एशियेचो पयलो रिवोल्ट अगेन्स्ट कोलोनियल पावर्स. सो म्हाका दिसता कितलेच शेंकडे पयलीं बिफोर इवन महात्मा गांधी वॉज बॉर्न नॉन कोऑपरेशन म्हणटा तें कितें हें आमी गोंयच्यान दाखयलें. कुंकळकारांनी क्रांतिकारी पद्दतीन हें नॉन कोऑपरेशन दाखयलें, जाचे खातीर तांच्यो जमनी म्हणल्यार ते वांगड म्हणून आसले ते पुर्तुगेजांनी घेतले, कॉन्फिस्केट केले आनी ती कोंदात जाली. म्हणून ते सगळ्या कडेन कोमुंदाद आहा पूण कुंकळे ती कोंदात म्हणून आहा. पूण थंय गांवकार वचून मानतात की एक गांवकारी सिस्टम चलता. आनीक म्हाका दिसता ऑल्दो दीस रिवोल्ट वॉज अ ब्लडी वन, म्हणल्यार सारकी मेले, रक्तां व्हांवलीं, पुणून जनरेशनां मागीर सगळे धर्माचे एकवट तांणी कुंकळकारांनी राखलो. आनी हो रिवोल्ट म्हणटा तो पुर्तुगेज शत्रू आनी तांकां हांगाचे कशें तरी धांवन उडयतले हो तांणी टार्गेट दवरून हो एकवट दाखयलो. कुंकळे अशें मानतात की कुंकळकान आमची शांतादुर्गा आनीक अवर लेडी ऑफ हेल्थ म्हणटा ती भयणी म्हणून तांचो एकवट ते भशेन आहा. आनी म्हाका दिसता ही डिबेट इज नॉट अ पॉलिटिकल डिबेट. And it should not be used to create animosity of any country or of any group, religion, caste, creed. कित्याक आज एक गोंयकार पुर्तुगालाचो प्रायम मिनिस्टरूय जाल्लो आहा. म्हणटकर म्हाका दिसता दीस इज अ लेसन ऑफ ब्रेवरी अँड सॅक्रिफायस इन डिफेन्स ऑफ द लँड दॅट वी लिव इन. जमीन जी आमची आहा, आमची म्हणल्यार ती आमचे मदर लँड हे राखपा खातीर जो सॅक्रिफायस करचो पडटा हो कुंकळकारांनी केलो आनी हें आसूंक जाय. आनी म्हाका दिसता आज मेरेन ही मेमरी सगळ्यांची जिती दवरपा खातीर हें सिलेबसान येवंकूच जाय आनी बेगिनल्या बेगीन येवंक जाय. बेन्जी वेगस. Speaker sir, I stand in support of my colleague's private member resolution. 15 July 1583 was a Kunkoli revolt, which is also called as the National War Memorial Day. Speaker sir, जे भाशेन कुमदाद आहा हें आमगेलें ट्रेडिशनल. म्हाका दिसता ह्यो वस्तू प्रिजर्व करपाच्यो चड गरज आसा आनी अ वे ऑफ प्रिजर्वींग दीस इज बाय पुटींग इट इन आवर बुक्स. आमगे पुस्तकांनी जरी तरी ह्यो वस्तू बरयल्यो आनी बरोवन दवरल्यो पुर्वज जें जनरेशन येवपा आसा, the generation to come will know only about all these revolts and these memorial days through our books. So I would request that this to be put into our education books. Thank you. Silva. I stand to support the private resolution moved by Yuri Alema. So जी हिस्ट्री कितें जाल्या ती आमच्या भुरग्यांक कळपाक जाय. ताका लागून हांव सपोर्ट करता हे हिस्ट्री आमच्या टॅक्स्ट बुकां आमच्या भुरग्यांक शिकपाक ते बुकाचेर घालपाक जाय. थँक्यू. विरेश बोरकार. Tend to support the resolution moved by Honorable MLA Yuri Alema. जी आमची हिस्ट्री आसा, जो गोंयचो फर्स्ट रिवोल्ट आसा, तेका
खंय ना खंय आमच्या हिस्ट्री बुकान नोंदी करपाक जाय आनी सीएमानूय सांगलेलें आसा की ते करतले म्हणून. सो आमी सपोर्ट करता आनी अशेंच कितेंय आमचे हिस्ट्री आसा जी गोंयची हिस्ट्री आसा ती राखून दवरपाक जाय आनी फुडाकार दिवपाक जाय. सो थँक्यू युरी बाब. अलेक्स शिकेरा. Because I rise to support this private member's resolution moved by my colleague Yuri Alemao. It is important to celebrate these type of occasions, especially for posterity, that our children should know what sacrifices Goans have undergone to earn the liberation of Goa. And therefore, I think it is in the fitness of things to also congratulate the government for having celebrated this day today. And as my colleagues have said, request the government to incorporate this in textbooks so that children know what exactly is the background and history of Goa. Thank you, Speaker, sir. Shri Sankal Vamunkar. I stand to support, Speaker sir, I stand to support the private member resolution moved by my colleague Yuri Alemao. आयज तुमी हांगा सांगलेले आसा आमकां कितें जो एश्युरन्स दिल्लेलो आसा कितें हे जे आसा ते आमचे स्कूल कॉलेजीन तुमी घालतले 11th स्टँडर्डाक. म्हजो इतलोच हांगा रिक्वेस्ट आसा कितें नेक्स्ट फुडल्या वर्सांसून जेन्ना सिलेबस स्टार्ट जाता तेन्ना स्कुलांनी आमी कॉलेजीन घालतलेच म्हणून सांगले आसा 11थाक. तेच प्रमाणे म्हाका दिसता हे स्कूल लेवलाचेर जावचें कित्याक लागून सगळे स्टुडंट्साक भुरग्यांक पयलींसून स्कूल टायमारसून तांकां कळपाक बाबा हे जे रेवल्युशन जालें ताच्या लागून. सो मागता हांव गव्हर्मेंटा कडेन हे नेक्स्ट वर्सासून हो सिलेबसान इंट्रोड्यूस जावचें म्हणून. श्री कार्लोस फेरेरा. I rise to support the motions of Mr. Yuri Alemao. Salsette and especially Kunkuli have always been known in the forefront for battle against the oppression of the Portuguese rule. And in this context, I don't want to repeat what has been said, but I extend my support for this resolution. Speaker, sir, I rise to speak on this private members bill. आयज एक नॅशनल वॉर मेमोरियल डे म्हणून आयज सकाळी आमी सुरवात करतात आनी हें प्रायवेट मेंबर्स बील आतां येता. इट्स गुड थिंग कारण आमचे जे पुर्वज आसले एन्सेस्टर्स आसले तांचे जी शूरवीर गाथा इतिहासान भितर येवपाक जाय, आमकां प्रेरणा मेळपाक जाय, आमकां इन्स्पिरेशन मेळपाक जाय. येणारी जनरेशन्स आसात तांकां दिसपाक जाय की आपले पुर्वज सादारण ते 439 वर्सां पयलीं जाणी जेन्ना पुर्तुगीजांचो दबदबो आशिल्लो, जुलमी राजवट आशिल्ली आनीक सगळे वटच्यान जितकी हुकुमशाही आशिल्ली ताच्या विरोधान आवाज काडप हें शक्य नाशिल्लें आनीक अनऑर्गनायज आसलें, सगळ्यांक भयभीत वातावरण आशिल्लें. जेन्ना 1510 पुर्तुगीज गोंयान भितर तांणी आपले वास्तव कॉलोनियल रूल सुरू केलो ताज्या नंतर सादारण ते 70-80 वर्सां नंतर ही जी एक रिवोल्ट जालो, रिवोल्युशन जाली, एक क्रांती जाली आनी ताचे खातीर थोडे थोडे अनऑर्गनायज आसुनी तांणी हो प्रयत्न केलो. म्हणूनच म्हाका दिसता की भारताकच न्हय संपूर्ण एशियांतलो फर्स्ट रिवोल्ट अगेन्स्ट दी कॉलोनियल रूल आनीक तांची ती शक्ती आनी तांचें तें शौर्य, आमच्या पुर्वजांचें शौर्य आमच्या सगळ्या पिळग्यांक कळपाक जाय. हांव कॉंग्रेच्युलेट करता माननीय आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत. खुबशीं सरकारां आयलीं, आमी 60 वर्सांचेर पावले, गोल्डन जुबली आमी सेलेब्रेट करतात आनीक ह्या हाजेर ताजे हें करून पसून 60 वर्सांच्या नंतर आमकां ही एक बरी संदी आयिल्ली आसा. आय कॉंग्रेच्युलेट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा फॉर टेकिंग दीस इनिशिएटीव, नॉट ओन्ली जस्ट मेकिंग इट तो राज्य स्तरावेलो हें म्हणून न्ही एक, पूण ताणें तो नॅशनल हाजेर वॉर मेमोरियल म्हणून काडलें. फक्त गोंयान भितरच न्हय तर भारताच्या इतर भागांतल्यान पसून ह्या मुवमेंटा विशयी म्हायती सगळ्यांक मेळटली अशी तजवीज केली. आयज आमी जेन्ना नॅशनल वॉर मेमोरियल म्हणून गोंयान भितर सेलेब्रेट करता त्याच वेळाचेर खंय तरी दिल्लीन आमचें हो सेलेब्रेट जाता आनी आमचें एक डेलिगेशन दिल्लीक वता आनी हो वॉर मेमोरियल डे म्हणून आमी सेलेब्रेट करता. युरी बाबान एक बरी हें घाल्लें आसा,
तातूंत भितर जे कॉन्टेंट्स आसा, आमची हिस्ट्री आसा, जे उज्वल आमचे म्हणजे हें आसा, इतिहास आसा, तो इतिहासान भितर ताची नोंद जावची. आमकां सदांच ल्हानपणांतल्यान शिकयत वतात, खंय तरी विन्स्टन चर्चिल, खंय तरी लॅनीन, खंय तरी आमचे हिटलर हांची हिस्ट्री, आमच्या स्वताच्या पुर्वजांची हिस्ट्री आमचे पर्यंत पावली ना, हें दुर्दैव आसा. हें चड करून जावपाकच जाय. आनीक हांव दुसरी एक मागणी घालतां चीफ मिनिस्टरा कडेन, तांचे जे शौर्य आसा, तांचे जे हें आसा तें हिस्ट्रीन भितर करेक्ट फॉर्मान येवपाक जाय. इतकें आमी पळोवपाक जाय माननीय मुख्यमंत्र्यांनी आनी आमचे जे हिस्टोरियन्स आसात तांचें कलेक्शन आसा, इट शूड कम इन अ व्हेरी करेक्ट फॉर्म. आनी ताचेर एक फिल्म जावपाक जाय अशी सकाळीं हांवें मागणी घाल्ली की एक बरें फिल्म जालें जर जायत जाल्यार हो अपरायज आसा, आमी म्हणटात रिवोल्ट म्हणून. रिवोल्ट हो स्वताच्या सरकारा विरुद्ध आसता, पूण त्या वेळा वेल्या स्वता आमचेर अन्याय करपी तो अपरायझींग म्हणटा ताका आमी, त्या वेळा वेलो हो मुवमेंट जाल्लो आसा. तो करेक्टली इतिहासान भितर येवचो, तातूंत भितर कसलेच तरेचे दुसरें हें जावपाक जायना. आनी ताचे बरोबर त्या इतिहासाच्या आदाराचेर एक फिल्मूय जावपाक जाय. आनी तें एक कमर्शियल फिल्म जावचें, एक डॉक्युमेंटरी जावन अशें वचपाक जायना, ज्या मुळे आमच्या गोंयचे हो इतिहास जो आसा तो सगळ्यां पर्यंत पावपाक जाय. देव बरें करूं. आज हांव प्रायवेट मेंबर रिजोल्युशन आमचे बाप युरिया ऑनरेबल MLA युरीन मूव केला ताका सपोर्ट करपाक उबो रावल्लो आसा. सगळ्यांत पयलीं हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचें कॉंग्रेच्युलेशन करता. हे जो तेन्ना रिवोल्ट जाल्लो, आत्तां आमचो बाप आमचो मंत्री सुभाष फळदेसान सगळे उलयल्ले आसा. ह्या हिस्ट्रीची खरीच गरज आसा आमकां. गरज इतलेक आसा की आमी हिस्ट्रीन जेन्ना भुरगेपणान शिकताले ते सगळ्या भायल्याच लोकांचे शिकताले. आमचे लोक इतले करूं शकता. आनी जर हे हिस्ट्रीची आज आमी पुस्तकां नोंद केली जाल्यार ह्याच्या फुडल्या आमच्या जनरेशनाक दिसतलें कितें आमी जर कितें बरें केलें, आमच्या गोंया खातीर बरें केलें जाल्यार खंय तरी हेची नांव नोंदणी जातली. त्या खातीर दुसरो म्हणजे हें अशें नोंद करप म्हणजे कुंकळकारांक एक सन्मान कसो. तांकांय दिसतलें आमचे जे ग्रँड फोर फादर्सान हें केल्लें, आज आमच्या सरकारान तांकां रिस्पेक्ट दिल्लो आसा म्हणून. सो अशे बरे गोश्टी हे खूब पयलीं जावपाची गरज आसली पूण जावंक ना. त्या खातीर हांव परत एकदां आमच्या मुख्यमंत्र्याचे आनी सरकाराचे हांव आभार मानता की हे त्यांनी केलें आनी हे फुडें तांणी ताची जी प्रॉपर मंत्र्यान सांगलें तशें प्रॉपर हिस्ट्री ती बुकान डिटेल येवपाची ना. म्हणजे कशें रॉंग केन्ना केन्ना येता आनी मागीर तें रॉंग भुरग्यांक आमच्या शिकपाक जाता, कित्याक हे परमनंट रावतलें म्हणून. देव बरें. स्पीकर सर, सगळ्यात पयलीं बाब युरिया आलेमो हेंच्यांनी जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलां तितूर थोडोसो म्हाका दिसता बदल करपाक जाय. एक तेजी लास्ट लायन जी आसा, इट इज अ थॉट द पार्ट ऑफ द गोवाज पॉलिटिकल स्ट्रगल अगेन्स्ट द कोलोनियल पावर स्ट्रिक्टली एज अ हिस्टॉरिकल फॅक्ट बट विदाउट अ फेनिंग सिनोफोबिया ऑफ एनी कायंड म्हटलां. ताजो जर पर्टिक्युलरली मिनींग जर म्हटलो, द फियर ऑफ द हेट्रेड ऑफ द फॉरेन पीपल अँड कल्चर, परकीय लोकांची वा परकीय संस्कृतीची भीती किंवा दोश, अपरिचीत व्यक्ती म्हणजे सिनोफोबिया हाजो मिनिंगूच जो आसा पळय न्ही, परकीय लोकांचे संस्कृतीची भीती द्वेश, खरें म्हटल्यार तो उठाव जाल्लो तो हेज्याच खातीर. हांव तितूर म्हणना म्हणजे एनी हांव तुजें कदाचित बरोवपाक खंय कितें चुकलां आसत गोंय कितें यू कॅन चॅक इट. ही लायन जी आसा लास्ट, विदाउट फेनिंग एंड सिनोफोबिया ऑफ एनी कायंड, हें काडचें पडटलें भितरलें. कित्याक तर मुद्दामून म्हणजे हांव 2-3 गजाली हांवें आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटांतल्यान म्हजो आर्कोलॉजिस्ट जो आसा ताज्या कडल्यान कंप्लिटली हिस्ट्री मागोवन घेतली आनी वी त्या ओरियंट कॉन्क्विस्टाडो बाय फ्रांसिस्को डिसोजा हाणें हो ट्रान्सलेटर आसा. पोर्तुगीजांतले जे रोमांक हांगांतल्यान लेटर रोमांक वयतालें आनी हांगांतल्यान लेटर जे पोर्तुगीजाक वयतालें तें लेटर हो सद्या आमचो ट्रान्सलेटर काही ती लेटरां ट्रान्सलेट आनी हें तें सगळें करीत आसता. आनी ताणीच हें म्हणजे ओरियंटो कॉन्क्विसादो हातूंतल्यान तेणी ते सगळो रेफरन्स काडला आनी सोर्स इज अ प्रतिमा कामत 1999 फार एक लोकल रेजिडंट कॉझेगादो, सॉरी म्हाजें प्रोनाउन्सिएशन चुकलां आसतलें. ओके, कॉन्झर्वादो. Okay, local residents to the colonial hegemony of the Goa in 1510 to 1922. Institute of Vinicius Braganzan हो बूक पब्लीश केला आनी हो बूक पब्लीश करता आसतना इट इज तांच्यांनी हे सगळ्यो कॉपीजूय हांव सगळ्यांक दिवपाक लायता ताच्या खातीर. ओके, आनी त्याच बरोबर हो इतिहास मातसो कळचो
पूण हेजेर हांव थोडक्यातूच एक 3-4 मिनटांनी उलयतां. म्हाका एक आनी 10 मिनटां वाडोवन दी फक्त. 10 मिनटां वाडय. हय, टायम हितून स्पीकर सर, खरें म्हणजे आमी पळयता इट इज एन पोर्तुगीज कोलोनियल रूल जो 450 वर्सां हांगासर आशिल्लो. हाची सुरवात केन्ना जाली आमकां खबर आसा. आनी जेन्ना हांगासर खास करून पोर्तुगीजांचो जो धर्मांत छळ जावपाक लागलो आनी खास करून आमच्या बरेचशे कडेन जी देवळां तेंच्यांनी डेमोलिश केली ती बरयल्या. त्या देवळांत मुर्ती नाशिल्ली पूण हें बरयलां म्हणजे देवळांतले लोक मुर्ती घेवन पळोवन गेले. देवूळ तेंच्यांनी मोडलें. हें तेंच्यांनी रोमाक आनी पुर्तुगालाक लेटरां धाडल्या ती बरयल्या. आनी हें सांगता आसतना हो कुंकळकारांचो जो थंयसर छळ जावपाक लागलो तो 1-2 गजाली खातीर. एक म्हणजे ताणें जें सांगलें तो टॅक्स दियात म्हणून. तांच्यो शेतां जमनी हाच्या विरोधात तो टॅक्स तुमी भरपाक जाय आनी दुसरो तुमी धर्मांतरण करपाक जाय. एक मिनट. अंडर रूल 16 of the rule of procedure to conduct a business, I move the motion of the extend the duration of the sitting of the house by 10 minutes. 10 minutes. स्पीकर सर, 1575 हो छळ खूब मोठ्या प्रमाणात सुरवात जालो आनी 1575 थंयसर येयल्ले विविध म्हणजे तेन्ना पोर्तुगीजांतल्या वायसरॉयन ज्या कोणाक हांगासर धाडले आनी हें सगळें म्हणजे कलेक्शन आसतलें लोकांक धर्मांत करपा खातीर कुंकळकारांनी सगळ्यांत पयलो लढो 1583 जो उडयलो तो हो दीस. म्हणून आयचो दीस हो नॅशनल चॅफ्टन वॉर मेमोरियल डे म्हणपाक जाय. इट इज एन चॅफ्टन मार्टियर्स मेमोरियल डे जावचो ना, चॅफ्टन वॉर मेमोरियल डे. तांच्यांनी केल्लो उठाव तुज्या बरोबर आसा. आज तेंच्यांनी आयच्या दिसा तांच्यांनी उठाव केलो आनी तेद्या वेळार थंयसर जो म्हणजे कुंकळींतल्या हें करता आसतना म्हणजे कित्याक केलें पोर्तुगीज धर्मांतर आसतलें मुळा कडल्यान संस्कृती कडल्यान अस्मिताये कडल्यान नश्ट करपा खातीर आनी तांच्यांनी खूब मोठ्या प्रमाणात तेन्ना अनेकदां म्हणजे पोर्तुगीजांनी वापरलेले द इन्स्ट्रुमेंट ऑफ द प्रोसिलिटिजम म्हणजे धाक दाखोवन केल्ल्या धर्मांतराचे मूळ धार्मीक असहिष्णुता आहा. तितूंत तेंच्यांनी हे पर्टिक्युलरली शब्द हो तोच आशिल्लो आनी ह्याच कारणान कुंकळी, असोळणा, आंबोली, वेळ्ळे, वेरोडा ह्या गांवांतल्या सगळ्या गांवकारांनी 1575 ते 1583 ह्या वर्सा कंटिन्युअसली थंय उठाव जावपाक लागले. खुद्द म्हणजे तातूंत रिकॉर्डूय आसा की कुंकळेच्या शांतादुर्गेत तांकां प्रसाद दिलो की तुमी टॅक्स फारीक करूं नाकात आनी ह्या धर्मांतराकूय बळी पडूं नाकात. आनी म्हणूनच तांच्यांनी 15 जुलय ह्या दिसा म्हणजे थंयसर आयिल्लो 15 जुलय 1583 ह्या दिसा फादर रुडाल्फ एकाविवा आनी तेज्या बरोबर आयिल्ले 14 जाण हांची तांच्यांनी हत्या केली आनी तांच्या त्या बांयत उडयले हो इतिहास आसा. आनी ताज्या उपरांत तांच्यांनी पोर्तुगीज वायसरॉयक ह्या प्रकरणांत लक्ष घालचें पडलें आनी पोर्तुगीज वायसरॉयन आदिल शाक कळोवन ह्या 16 जाणां गांवकारांक की आमी तह करुया, की आमी उलोवणी करुया, आमी तुमच्या बरोबर कसल्याच पद्दतीचो अत्याचार करचे ना आनी आमी हें मिटोवया म्हणून तांकां असोळण्याच्या किल्ल्याचेर आफोवन व्हेलें. असोळण्या गांवांत तेन्ना किल्लो आशिल्लो. असोळण्याच्या गांवांतल्या किल्ल्याचेर बंद रुमांत तांकां आनी येता आसतनाय तांकां सांगलेलें खंयचेच शस्त्र तुमी घेवन येवपाचें ना. आनी 16 जाणां गांवकारांक सगळ्यांची नांवांय आसा. नांवां आतांच आमी येतना सगळीं तांकां प्रत्येकाक आज एवॉर्ड सर्टिफिकेशन तुवें आशिल्लो एवॉर्ड सर्टिफिकेशन 16 जाणांच्या नांवांनी आमी दिलें. त्या 16 जाणांक व्हेले आनी बंदिस्त एका रुमांत तांकां उबे केले आनी खंयचेच उलोवच्या पयलीं तांचेर गुळयो घालपाक सुरवात केल्यो आनी त्या 14 जाणांचेर गुळयो घालता म्हणसर भितरलो फक्त एकटोच त्या खिडकींतल्यान उडी मारली समुद्रांत आनी थंयच्याच पेत तो कारवार पावलो आनी कारवार पावल्या उपरांत तो थंयसरूच कारवार रावलो आनी ताणें ही सगळी मॅसेज गोंयांत कुंकळे गांवांत सांगून धाडली आनी ताज्या उपरांत ते थंयसर तेंचो म्हणजे आमी जे म्हणटा 16 जाण महानायक ताणें जो आतां उल्लेख केलो त्या 16 महानायकाची स्टोरी एक्चुअल ही स्टोरी आसा. तांच्यांनी म्हणजे देशा खातीर, धर्मा खातीर, जागे खातीर, गांवा खातीर 1583 हो सगळ्यांत पयलो केल्लो उठाव आशिल्लो आनी आयचो तो दीस आशिल्लो. म्हणूनच तर म्हणजे हें वॉर जें आसा हें फ्रेंच रेवल्युशनाच्या पयलीं जाल्लें. पुराय जगार
खंयचेच अशा पद्दतीचें रेव्होल्युशन जावंक नाशिल्लें. सगळ्यात पयलें रेव्होल्युशन म्हणजे कोलोनियल रुलाच्या विरोधात लोक खंय तरी उठाव करपाक शकता हें त्या 16 महानायकांनी, वरो नायक, बाकीचो वेसो नायक अशी वेगवेगळी तेंची नांवां आसात. ह्या सगळ्या 16 महानायकांनी देशाक जगाक दाखोवन दिलें की ह्या कोलोनियल रुलाच्या अगेन्स्ट आमी बंड करपाक शकता. आमच्या जमनी खातीर आमी टॅक्स तुमकां फारीक करचे ना, आमी ह्या धर्मा खातीर, देवा खातीर आमी अशा पद्दतीचे बंड करूं शकता हें तेंच्यांनी दाखोवंक दिलें. आनी म्हणूनच केंद्रांतल्यान जेन्ना सांगलें की तुमचो एक दीस नॅशनल वॉर मेमोरियल डे हांगासर पुराय राज्याक, सगळ्या राज्यांक सांगलां मनोवपाक जाय, तेन्ना म्हाका दिसलें की होच योग्य दीस आसा आमी नॅशनल वॉर मेमोरियल डेचेर सेलेब्रेट करपा खातीर. आनी म्हणून आज आमचे केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांच्यांनी थंयसर गार्ड ऑफ ऑनर दिवन थंयसर नॅशनल वॉर मेमोरियल डे मनयलो. आनी म्हणून तर म्हाका दिसता म्हणजे देशाच्या आझादीचो अमृत महोत्सव मनयता आसतना, गोंयचे 60वें मुक्तीचें वर्स मनयता आसतना आमकां ह्या 16 महानायकाक याद करपाची गरज आशिल्ली. म्हणून म्हणजे चॅफ्टन मेमोरियल ट्रस्ट हांच्या वतीन रिक्वेस्ट फक्त ते बारीकशें करपा आयलें, बट आमी म्हणजे कायमचो गार्ड ऑफ ऑनर हो कायमचो दिलो वयतलो तेजी नोटिफिकेशनूय काडल्या. आनी म्हणून आज आमी व्हडा संख्येन थंय वचून, हांव आसलो, आमचो निलेश काब्राल आशिल्लो, बापा सुभाष फळदेसाय, युरी आशिल्लो, उल्हास आशिल्लो, हांच्यांनी गार्ड ऑफ ऑनर दिलो, रीत ले केलो. आमकां सदोदीत गोंयच्या इतिहासांत तुवें सांगला त्या प्रमाणे ल्हानशें भितर क्लॅरिफिकेशन, बाकीच्या पुस्तकांचो सगळो रेफरन्स घेवन आमकां निश्चितच रित्या हो इतिहास गोंयाक खबर आसपाक जाय, गोंयच्या मुखार येवपाक जाय. आनी तेंय सांगता आसतना परत एकदां सांगता, हे चॅफ्टन मेमोरियल ट्रस्टाचे कॅथलीक, हिंदू सगळे भाव भाव मेळोनूय तेजे ट्रस्टी आसा. दीस इज अ युनिकनेस ऑफ गोवा. हांगासर खंयसरूच जातीभेद, धर्मभेदाचो विशय ना, हो आमच्या इतिहासाचो विशय आसा. म्हणजे गोंयांत हो इतिहास सांगता की अशा पद्दतीचें कदाचित तेन्नाय धर्मपरिवर्तन जालां आसतलें, बट तें सांगता आसतना आतां दुजाभाव खंयसरूच उरचो ना हें तें चॅफ्टन मेमोरियल ट्रस्ट दाखोवन दिता. म्हणून सगळे जाण ताजे ट्रस्टी आसात आनी आयज व्हडा उमेदीत तो कार्यक्रम करता. म्हणून आयचो दीस हो खरो उमेदीचो दीस आसा, हो उठावाचो दीस. तांच्यांनी केल्लो उठाव हो त्या पद्दतीचो म्हणजे कोंकणकारा खातीर, गोंया खातीर हो खूब व्हड दीस आशिल्लो. आनी आयजूच तुवेंनूय बी हे प्रायवेट रेजोल्युशन डे हाडलें. हांव तुजें अभिनंदन करता. स्लायड कितें आहा तें करेक्शन करपाक लायता आनी करेक्शन करून ह्या हाच्या सयत तेंच्यांनी एड्युकेशन डिपार्टमेंटाक धाडून दिवचें. आमी तुजें रेजोल्युशन एक्सेप्ट करता. आमकां हिस्ट्री बुकाक आनी इवन दो इन फ्युचर तुवें तें थोडें रिनोवेशन आनी हें तें मागलां, जें कितें करप शक्य आसा तें रिनोवेशनूय थंय करून कायमचो गोंयच्या इतिहासांत हो दीस सातत्यांत वर्सानुवर्सां हाज्या फुडें अशाच पद्दतीन याद उरचो, इतकें ह्या हावजा कडेन मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. For the withdrawal of the resolution? No, it is okay, pass. pass. Yes. With correction. With correction. स्पीकर सर, 1 मिनिट उलयता. जालें. लायन एकूच लायन काडपाची भितर. हय या तेका काय प्रॉब्लेम विदाउट फेनिंग एनी विथ करेक्शन्स ही एग्री बट पास. Yes, I say it. The resolution is pass. Yes. You can postpone till 2:30. Yes. The resolution is सभागृहाचे कामकाज 2:30 पर्यंत आम्ही स्थगित करतो.